आनी एक कळोवणी आसा मिसा वेळार कोणेय मोबायलार फोटोग्राफी करूंक आडवरला. सो इफ यू need the photos, we will give you. There is an official photographer. So therefore, please do not click photos during the Eucharistic celebration. तशेंच आनी कोणी थंयसर येवंक आसली हांगासर मुखार बसा. काणिको मध्ये प्रवेश गिताक प्रवेश रितीक पुरुषावर सांगली थंयसर रावा. याजाक आल्तार भुरगे दुंपू सकडी थंयसर फाटल्यान तावन. So with that we will begin in 2 minutes our Eucharistic celebration. मोगाच्यानो आज प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार आमी संभ्रमता. आयची देवस्तुती आमच्या आत्म्याचें देवळ नितळ सांबाळूंक उलो दिता. सांगातास आज आमच्या दियेजेचें क्रिस्तांव शिक्षण पवित्र पुस्तक आनी देवस्तुती केंद्र मंगळ ज्योती ह्या संस्थाचो बांगराळो जुबल्यो संभ्रम करूंक व्हडा संतोशान सोम्याच्या मेजाबावारी सांगाता जमल्या. ह्या संभ्रमाक हजर जालेल्या आमच्या दियेसीसीचे गवळी अधिक मानादीक दोतोर पिटर पॉल साल्दाना, भारतीय कॅथोलिक बिस्पा मंडळी क्रिस्तांव शिक्षण आयोग हाचो अध्यक्ष अधिक मानादीक दोतोर जॉर्ज पल्ली परंबेल, धर्माध्यक्ष मियाव दियेसेस अरुणाचल प्रदेश, तशेंच सहा बेटवणी करतल्या याजकांक, धर्मिकांक आनी लायक बावडत्यांक हांव मोगाचो येवकार मागता. दुसरे वातिकन विश्वसेवेन दिल्ली देवस्तुती आनी पवित्र पुस्तका विशीं शिकोवण आनी मार्गदर्शन मंगलोर दियेसेजेन जारी करच्याक अधिक मानादीक दोतोर देवादेन बाजील सोजान 1970 आनी 3 इसवेंत
ह्या संस्था मुखांत सुरवात केल्ली. ताच्या मार्गदर्शना खाल फाटल्या 50 वर्सांनी बिस्प लुईस पाऊल सोजाच्या तशेंच बिस्प पीटर पाऊल साल्दानाच्या प्रभावीत मुखेलपणा खाल भावार्थी जिवितांत, देवस्तुती शेतांत आनी पवित्र पुस्तकाच्या मिसाव वावरांत मंगलोर दियेसिसेंत आमच्या कुटुंबांनी जायती वाडावळ जाल्या. क्रिस्ताक साक्ष दिवचो समुदाय म्हणलें सपन जायत्या मापान जारी जालां. ह्या खातीर आज आमी देवाक अर्गां दिवन हो बंगराळो जुबलेव ह्या मिसा वेळार आचरण करता. ह्या संस्था मुखांत आमच्या दियेसिसेक मातन्हय आसता भारतांत तशेंच विदेशांत भावार्थी संबंदीत सेवा लाबूनच आसा. हो वावर करूंक जायत्या डिरेक्टरांनी, वावराड्यांनी आनी हेर मुखेल्यांनी विशेष रितीन आसक्त दाखयल्या आनी जायतीं साधनां केल्यात. हो संस्थो भारतीय पवित्र सभेंत उंचल्या पावंडाक पावचे तर सर्वेस्पोर देवान विशेष रितीन ताची काकुळट दाखयल्या. ह्या कारणा खातीर आज आमी सर्वां सांगाता मेळोन देवाचो उपकार बावरतना ह्या संस्था पासत वावुरलेल्या समेस्तां पासत आमची मागणी भेटोवया. तशेंच मंगलोर दियेसिसेन 10व्या वर्गाच्या क्रिस्तांव शिक्षणाचे परिक्षेंत उंचले अंक मेळ्ळेलीं भुरगीं, वडिलां आनी शिक्षकां सांगाता मेळोन संतोशान देवाक अर्गां बलिदान भेटयता. फाटल्या वर्सांनी सर्वेस्परा देवान हें भावार्थी शिक्षण लाबोवंक याजक, वडिलां तशेंच शिक्षकां मुखांत कुमोग केल्या देखून आमी देवाक अर्गां दितना आमकां सर्वांक कुमोग केल्ल्या समेस्तां पासत आमी मागया. आतां आमी समेस उबी रावून प्रवेश गीत गावया. Page 23, A20.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोबे आसू. मगाळ भाव भयणीनो, मोगाच्या भुरग्यानो, हे दळूस प्रस्तावनांत आयच्या दिसाचो महत्व तुम्ही समजल्यात आनी तुम्ही पयस पयस तावन आयल्यात हें सकट जाणा जावनूच आमकां देवान लागीं ओडलां. आमच्या सांगाता हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जेजूक भोव व्हड आशा आसा. तुमच्या सांगाता हें जेवण जेवंक हांव आशेवन अत्रेकतलो म्हणून सांगलोलो जेजू आमकां नितळ करूंक आशेता. आमच्या पातकांचें बोगसाणें मागया आनी ह्या पवित्र मिस्तेरांत भाग घेवया. हांव पातकी सर्वोदवेदार देवाक आनी तुमकां भयणीनो मुजोगण्या उसारून सांगता, मनान चिंतून कानान सुसारून वायट आदरून बरें बरें सोडून वायट जायती पातकां केल्यार हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बरे मुजान संवसारी बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुका भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या देशवासियांक लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वोदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बहु पवित्र देवा, नईस फातरांच्या मंदिरांनी पूण आमच्याच काळजांनी तुका आमी बोजूंक आनी खरो मान दिवंक फावो. पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवें मंदिर आमी बसतयता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना. तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या बळान आमकां नितळ निर्मळ करून तुजे महिमेक भेटयलेलें जिवंत आनी पवित्र मंदिर जेजू सवे आमी जावंक निर्मी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. मुर्ती वा कसलेंच वस्तूंचें रुपणें करिनाका, जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वीर वा धरणी पंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचें. तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव.
प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव. म्हजो द्वेश करतेल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजाशी करतलो. पूण म्हजो मोग करतेल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्यांक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासता रावचो ना. साबाताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो भागेवंतपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय. जावं तुवें, जावं तुज्या पुतान, जावं तुज्या तुवेन, जावं तुज्या साकरान, जावं तुज्या साकरणेन, जावं तुज्या जानवरान, जावं तुजें सवें तुज्या घरांत वस्ती करतेल्या परक्यान. कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतू आसा ते सर रचले. पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. त्या पासत सर्वेस्परान साबाताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तुका लांबावक मेळटलें. जेविशी मारिनाका, प्रतवार करिनाका, सोरिनाका, तुज्या पेल्या विरोध फोटसाक सांगिनाका, तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका. तुज्या पेल्याचे बायलेची वा ताच्या साकराची वा ताच्या साकरणेची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताचे कसलेच वस्तूची आशा करिनाका. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पात्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, वय जुदेव कुणा मागतात, ग्रेक जानवाय सोदतात, पूण आमी कुर्सयलेल्या क्रिस्ताक परगडटा. जुदेवांक तो एक आटकल आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशेंच हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जन्वाय. कित्याक जे कितें देवाचे पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाचे जन्वाये प्रास उत्तम आनी
जे कितें देवाची आसकतकाय म्हूण दिसता ते मनशांच्या बलाप्रास बलिश्ट. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी जाया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी जाया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकलास पुताक ताणें ओपून दिलो, ताका सतमंतेल्यांक ससनाचें जिवीत मेलच्याक. क्रिस्ता, महिमे बरी जाया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी जाया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. सुदैवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवाळांत गोरवां, बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळयवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सक्कटांक बोकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें. वाटावकारांचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायलीं. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा थावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. सुदैव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोन घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. सुदैवानी म्हळें, कितें हें देवाळ बांदूंक 47 वर्सां लागलीं आनी तो तें 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशांत. ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांकां सतमानली. पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्लीं असर्यां पळयवन साबार जण ताका सतमानूंक लागले. पूण जेजू सक्कट मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा आसलो. खंयच्याय मनशा विशांत ताका रुजवात गरज नातली. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो. एक भुरगो प्रायमरींत शिकतलो 6वे की 7वे क्लासींत. एक फावटी तो घरांत धांवलो, घर सोडून धांवलो. बापाक ताच्या आवयक सांगनासतना धांवलो.
ताच्या ताच्या फाटल्यान आसल्यान विचारलें खंय गेला तो मालगाडो चेरको खंय धांवला तांकां कळीत ना. अशें म्हणून हेणें तेणें त्या वाठारांत सोदलें खंयी मेळोना. 1-2-3 दिसां उपरांत पोलीस स्टेशनांत इगर्जेक फोन आयलें. तुमच्या गांवचो एकलो भुरगो असल्या नांवाचो हांगासर आसा, पोलीस स्टेशन आसा, ताच्या घरच्यांक सांगून धाडा म्हणून. मागीर फिरगेच्या पाद्र्यापान त्या घरच्यांक सांगून धाडले तुमचो पूत ह्या पोलीस स्टेशन आसा. सुमार एक लागीं 100 किलोमिटर पयस गेला तो. आनी ताका बापायन वचोन आपोवन हाडलो. कांय जोर करूं ना. पयलेंच ताका पाद्रापान सांगलें कित्याक बियान धांवला जावंक पुरो या रागान धांवला जावंक पुरो, तूं कांय ताका जोर करूंक मारूंक म्हणी वचनाका, अशें ताका मोगान फाटीं हाड म्हणून बापायन पाद्रापाचें उतर सांगून त्याच प्रमाणे ताका फाटीं हाडलो. हाडन पेंटेक पावता आसतना बापूय म्हणालो आळे हांव तुका मासली काडून दितां, ही मासली घरा व्हर, हांव आनिल्लो सामान हाडून येतां, घरा जाय जाल्ल्यो वस्तू हाडून येतां म्हणून ताच्या कडेन मासली काडून दिवन तो आंगडी वेताना हो भुरगो परतून धांवलो. मासली आतां ताली कोणाय विकली, त्या मेळिल्ल्या पयशांनी तिकेट काडून आनी खंय गेलो आनी हाडूंक सोदून हाडूंक बारीक कस जालें. ही एक घडल्ली गजाल. मागीर परत सोदचें पडलें. आमकां हें आयकत आसतना रे भुरगे अशे कित्याक जातात? प्रायमरीचे भुरगे गरसण धांवतात, मेळिल्ल्यो वस्तू विकतात, घरा खर्चाक म्हणून हाडिल्ल्यो वस्तू विकून धांवतात न्हय, वो कित्याक जावयेत? कली ताका त्या दळा आयस कँडी खावचें, आयस्क्रीम खावचें या दुसरें कालें खावची आशा आसली या कितें आसलें. पूण तसो बापूय इल्लीशी सोदना करतना तो भुरग्यां थंय तितल्या मोगान नातलो. आवय चड तांची जबाबदारी घेतली, दुबळें कुटां. आनी तशें आसतना बापूय कांय इल्लें मेळ्ळ्यार इल्लें घरा, इल्लें ताच्या पोटाक, इल्लें पिवंक अशें वापरतो जाल्ल्यान आनी दोड्यांक भुरग्यांक तवळ सामान जोर करून दोदोन घालतलो मार, आनी त्या बियान हो भुरगो गरसण धांवलो. आज आमी पयल्या वाचपांत उपादेस आयकले, तुज्या माय बापाक मान दी म्हणून. जिवेची मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, पोटसाक सांगनाका, पेल्यांच्या वस्तूंची आशा करिनाका आनी अशें एका फाटल्यान एक देवाचे उपादेस आमी आयकले. हे आयकत आसतना आनी हें घडीत पळयत आसतना ह्या भुरग्यान वयल्या बार पळयतना गुंडायन आमकां कळीत ना नीज कारण कितें आनी की गुंडायाची सोदना करीचय. पूण वयल्या बार पळयतना माय बापाक मान दिवना, पयशे सोरल्यात, दिल्ल्यो वस्तू विकून त्योय सोरल्यो आनी दुसरे कामां केलीं, पाड कामां केलीं. आमकां उपादेस पळयतना आमच्या नडत्या विशयांत एक दिश्ट घालूंक हें सारकें गी सूख गी म्हणून पारखून पळोवंक जाता. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू गेलो देवाळाक पास्का फेस्ताच्या संभ्रमाच्या त्या दिसांनी. आनी थंय पळयत आसतना देवाळ मागण्याचें घर, देव टेंपल, थंयसर खंय इतर गांवच्या लोकांक, इतर धर्माच्या लोकांक वा जेंतिलांक मागणें करूंक म्हणून अमानत करून दवरलो जागो आसलो, त्या जाग्यारच बोकड्यांक गोरवांक दवरलें. मागण्याची सुवात आसली ती व्यापाराची सांत केल्ली. जेजूचें काळीज देवाच्या घराच्या मोगान लासतलें. देवाक म्हूण बांदलेल्या तेंपलांत वयवाट कित्याक? आनी पयशे वाटावचे, दुसऱ्या गांवचे पयशे हाडल्यार देवळांत घालूंक जायना, देवळाच्या हुंडींत घालूंक जायना, देखून तांणी बदलीचे आसले शेकेल, तेंपलाचे शेकेल मोलाक घेवचे, थंय तावन एक्सचेंज करीचे. अशें म्हणटाना तांतूय मस्तू लाभ दवरतले, थंय ते एक्सचेंज करचे. आनी हें पळयत आसतना देवाच्या नांवान ताच्याच घरांत असले अक्रम जाता आसतना जेजूको राग पांयान तावन ताळमाट्याक सोडलो म्हणयेत. आनी असो जेजू वगेर रावना, पूण कोणायच्या विरोध ताणें कांय वचोन ताका 4 मार घाले म्हणून सांगूना. बदलाक तांकां ताणें बेश्टायलें, ताळो काडलो व्हड, धांवडायलें तांकां भायर, मांड वमते गेले, नाणीं चिल्लोवन सोडलीं. आनी म्हजें घर मागण्याचें घर
व्यापाराची सांत करिनाकात म्हणून नीज जावन देवाचें देवाळ कित्याक बांदल्लें म्हणल्यार असो उगडास तांकां हाडलो. प्रवाद्यांच्या पुस्तकांतावनूच घेतलेलीं उतरां ताणें वापरलीं. म्हळ्यार जें कितें ते सत मानतात, वाचतात, नियाळटात ताचे तावनूच घेवन तांकां एक शिकोण दिली. पूण इल्ली शिकोण दिली कठिनायन उडास उरचें तसलें. पूण ताच्या फाटल्यान आनी एक लिसांव जेजून दिलें. हें देवाळ मोडा आनी 3 दिसांनी हांव उबारतलों. खंयचो गुर्तू आमकां तूं दिताय म्हणल्यार हें देवाळ मोडा, 3 दिसांनी हांव तें उबारतलों. जेजू उलयल्लो सांजू हांव म्हणटा आपल्या कुडीच्या देवाळा विशान. तुमी पळयलां ह्या आयकलां खंडीत जावन सामारितान स्त्रियेक म्हणलें जेजून ह्या फुडां गेरेजिमान जावं जेरुजल्यान जावं देवाक आराधन करचें ना. खरें आराधक ताका आत्म्यान आनी सतान आराधन करतले म्हणून. आत्म्यान आनी सतान आराधन करच्याक जेजू एक नवें टॅम्पल, एक नवें देवाळ बांदचेर आसा. आनी तें देवाळ ताची कूड. कित्याक तो ताचें नांवूच सत, हांव सत. आनी तसो जीवच आत्मो, देवाचो आत्मो. देवाच्या आत्म्याच्या बळान तो जल्मलो. आत्म्याच्या बळान ताणें काम करचें, मागणें करचें. आनी आत्म्यान आनी सतान आराधन करचें. आराधक देवाक जाय. तसले आराधक देवाक मानवतात म्हणून जेजून सांगून दिलें. तर आमकां क्रिस्तांवांक खरें देवाळ खंयचें? हें बिल्डींगी. हें बिल्डींग आमकां जाय कित्याक आमी एक समुदाय. थोड्याच म्हयन्या आदीं हाचें नवीकरण जालां. मस्तू पयशे खर्चून नवें केलां. हांगासर मागण्याचें वातावरण हाडच्याक. पूण जर तर आमी थंय बोलकावांत इल्लें बिजनेस घालें, इल्लें फूड कोर्ट घालो या आनी कांय घालून दवरलें पयशे खर्च्या खातीर म्हण जाल्यार तक्षणच तें आमकां सारकें म्हणून बोगाना. या इतर खंयच्याय कारणाक हें देवाचें देवाळ वापरलें जाल्यार तें सारकें म्हण बघना. कित्याक सारकें न्हय? एकच फावटी तुका उतरां सांगूंक येना जाल्यार इतलें मात कळीत. देवाक म्हणून आमानात करून दवरलें तें देवाकच आसा जाय. आमी तसो पाड वापर करूंक नजो म्हणल्यार आमकां स्पश्ट जाता. पूण जेजू थंयतन आमकां आनी एक मेट मुखार वचून सांगता. देवाळ सोडया. देवाळा तावन ताची कूड, ताच्या कुडीतावन आनी एक देवाळ जेजू बांदतें आसा. तें पवित्र सभा म्हणली हें देवाळ. आमची कूडच देवाळ म्हणटा सांत पावलो कुरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रान. नेणांत की तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता म्हणून आमी देवाचें मंदीर. आनी ह्या मंदिरांत देव वस्ती करता. आनी तशें जाल्ल्यान मोगाच्या भोवनांनी भयणीनो आमी आत्म्यान आनी सतान म्हळ्यार जेजूच्या ताणें दिल्ल्या उगडापणा मारिफात आनी ताच्या आत्म्या मारिया स्पिरिता मारिफात आमकां मागोवंक देव आपयता. आत्म्या मारिफात आमी मागता. देवाक बापा अब्बा म्हूण उलो करता. आत्म्या मारिफात आमी आमच्यो सकट गरजो सांगता. आत्म्या मारिफात जेजूक सोम्या म्हणून सोडवणदारा म्हूण उलो करता. आत्मो आमकां मागोवंक शिकयता. आमच्यो गरजो बापाक सांगता. सता मारिफात जेजू कोण गे म्हणून आमी वळखता. पवित्र पुस्तकान दिल्ल्या त्या उगडापणा मारिफात. आज मंगळा ज्योतीच्या ह्या अस्तित्वाचें 50वें वर्साचो बांगरोळो जुबले आचारसिताना आमी क्रिस्तांवांनी आत्म्यान आनी सतान एकानिजा देवाक कशें आराधन करचें म्हणून देव स्तुतेन आनी त्या देवाच्या शब्दाचो अर्थ घेवच्या खातीर बायबलाचें शिक्षण क्रिस्तांव शिक्षण जोडूंक आनी तशेंच आमी देवस्तुती आनी तशेंच बायबल हें सांगता आतां आपलेलें क्रिस्ती शिक्षण जोडून देवाक मानवोवची पर्जा ताका अर्गां होगळाप आराधन भेटोवची पर्जा आमी जावंक आमकां कुमक करता. ह्या फाटल्या वर्सांनी जायती कुमक केल्या. एक बरें उतर पापा लियांव व्हरतो पाप साहेबान सांगलें आमचें गन कसलें गे म्हणून. तो म्हणटा हांव इंग्लिशांत वाचता मागीर ताचो कोंकणीचो मोठो तर्जुमो करता. क्रिश्चन recognize your dignity and now that you share in God's own nature, do not return to your former base condition of sinning. Remember who is your head
and of whose body you are a member. Never forget that you have been rescued from the power of darkness and brought into the light of the kingdom of God. हें उतर आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो अर्थ समजयता. आमी कित्याक दोतोनी केजे, कित्याक आमी क्रिस्तांव शिक्षण शिकजे, कित्याक देवाक आराधन करी जाय, कित्याक पवित्र पुस्तकाचो नियाळ करी जाय. क्रिस्तांव मनशा, तुजें गन समजून घे आनी आतां तूं देवाच्याच सैमाचो वांटेली म्हणलें उगडास कर. तुज्या आदल्या पातकी जिविताक फाटीं वचनाका, पातकांत पडनाका. तुजें मस्तक कोण म्हणलें उडास दवर आनी तूं कोणाच्या कुडीचो सांदो म्हणलें तुवें विसरोवचें न्हय. तुका बाचाव केला, काळोखाच्या राजांतून तुका बाचाव केला आनी तुका देवाच्या राजाच्या उजवाडाक हाडलां. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, मोगाच्या भुरग्यांनो, आमी देवाच्या पुताच्या गनांत, मानांत, वडपणांत, मायमेंत वांटेली आनी तशेंच आसतना हें जिवन आमी कशें जियोवचें पोरनो सल्लो वाचल्यार पावना. कित्याक जेजून तसो अर्थ नव्या सोल्ल्यान दिला. उपादेसाचो अर्थ आमकां आनीकी चड सूक्ष्म तरान ताणें कळयला. देखून आमकां शिकप जाय, तरबेती जाय. देवाच्या काळजाक पसंद जाल्ली मनशां आमी जावंक जाय. देखून जें कितें आमी करता क्रिस्तांव शिक्षणा मारिफात तें भोव गरजेचें म्हणलें उडास दवर जाय. सुकोवन काडचें न्हय. पूण कशें सुकोवन काडटा? म्हाका समजल्ल्या प्रमाणें मस्त जाणां दोतोनीक येतात, मिसाक येनात, सुकोवन काडटात. ह्या दोतोनीक येतात, परिक्षा जाता पर्यंत मात, मागीर मार्क्स मेळ्ळे, मागीर बूक काडून उडयतात. ह्या मतींक थोडें शिकतात, बायपाट शिकतात, मागीर ताचें कांय उडास उरना. नोट्स बरयतात, मार्क्स करतात, प्रोजेक्ट करतात, मागीर तें उडास आसना. मागीर आमची जिणी आदलीच जाता, काळोखाचीच जाता. ती जावची न्हय म्हणून आयचो संभ्रम आमकां उडासान दवरून दी. देखून त्या भुरग्या बरी आमी जायना जावंक पुरो, पूण हेर रितीन आमी पडटा आनी आमी दुसऱ्या देवाक आराधन करता. खंयचे देव पळया आतांच्या दिसांनी. आतां सगळो दीस देवाचे विशयान चिंतच्या बदलाक मोबायला विशयान चिंतचें. सगळो दीस जेजू क्रिस्ता विशयान नियाळ करच्या बदलाक, ताचो मोग व्यक्त करच्या बदलाक वस्तूंचो मोग करचो. खऱ्या देवाक आमी आराधन करिना जाल्यार मुर्ती पुजा करता म्हणटा पाप साहेब. मस्तपटी आमी मुर्ती पुजा करता. मुर्ती म्हणून अशी मुर्ती करून आराधन करिना जावंक पुरो. वस्तूचो, वस्तुराचो, पयशांचो, आस्तीचो, ह्या मनशांचो थोडे पटी आमी चड मोग करून देवाक होगडायलें जाल्यार आमी उजवाडांत काळोखांत पडिल्ल्या बरें जाता. आमी शिकली दोतोन सकड व्यर्थ निर्फळ. देखून आज एक निचेव करी जाय, आज एक निचेव करी जाय. थंय व्हडलो बायबल दवरला व्हडल्या पानांनी आनी ही देवस्तुती हांगासर आसा. देवाचें उतर आसा, देवस्तुती आसा आनी टिचरां आसात क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवची. तुमचे कडेन पुस्तक आसात. हें सकट देवाचें दिर्वें म्हणून काण घेवन हें दिर्वें आमी जगोवन दवरया. मानान आनी मोगान ताचो फायदो जोडया. आमी क्रिस्तांव मनशां तुजें गन जाणा जा म्हणलें, हें गन जाणा जावंक जियोंक देवाचो आदार मागया. आतां आमचो बावार्थ उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा. सर्वपुतेदार पावतो, सर्व आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचनाक आनी एका सुम्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो, सर्व काळा आदी बापाक जल्मला. देवातां देव, उजवाडातां उजवाड, खऱ्या देवातां उजळलो खरो देव. तो देवातां जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैमाचो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू तयार. आमां मनशां पासून आनी आमचे सर्वणे पासून स्वर्गांत तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अहंकार मुळेचे उदरले, ताणें कूड केली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासून पोंच ताका खुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका केलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. स्वर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला.
जिव्यांची आनी मेल्यांची मुसली करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी तुका राजवला आनी पवित्र आत्म्याक सत्मंता ईश्वर आनी जीव दोतारा तो बापा आनी पुता आनी जाला बापा आनी पुता राग ताकाय संतत को नमस्कार आनी महिमा रावादे परितो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मतावरवी स्थापलेले देवसभेक सत्मंता पातकांच्या पक्षाने खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी संस्कृताच्या जिविताक विश्वास पासून रावता आमेन. आमचो देव आमचो स्वामी आमकां आपयता आमी मागजय म्हणून मागून घेजय विचारून घेजय आमची सर मागणी आतां ताच्या मुखार दवरया. Sergice Papa, तुवें पयस सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन उंचिल्ल्या पापा फ्रांसिसाक तुजे कृपेन आनी बोर तशेंच आमचो गोळी बाप अधिक मानादीक दोतोर पिटर पाऊल साल्दानाचेर निवृत्ती गोळी बाप अति मानादीक दोतोर लुईस पाऊल सोसाचेर हांगा हजर आशिल्ल्या अति मानादीक दोतोर जॉर्ज पल्ली बरामल हांचेर सर याचांकाचेर धार्मीक भाव भयणीचेर आनी सर भावार्थी लायंकाचेर तुजी विस्नार आशिर्वाद दवत. आमी सर्वांनी एकवटाची आनी भावार्थान घट जाल्ली पुरी सभा बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर्व फुडाऱ्यांनी तांकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळून तांचे ताब्यान आशिल्ल्या लोकांचो जीव सांबाळूंक उर्बेन तांची सेवा करूंक समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां बरें मोन लाभय. फुडें येवच्या येलिसवांत बरें मुखेली आमकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या वर्सा क्रिस्तांव शिक्षण जोडलेल्या सर्व भुरग्यांनी तुज्या पुता जेजू परी जियोंक आनी भावार्थाक साक्ष जावन खरो क्रिस्तांव समुदाय बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे दियेसीजीन ह्या वर्सा क्रिस्तांव शिक्षण दिवंक कुमो केल्ल्या सर व्याजाकांक धार्मिकांक शिक्षण शिक्षकांक आनी संयोजकांक तांच्या वावराचो फळ लाभय. तांकां सर्वांक प्रभावीत सुवार्थेची हातेरा कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ऐफो संभ्रम करूंक कुमोक केल्ल्या सर्वांक हजारो वांट्यांनी प्रतिफळ लाभय. तांकां सर्वांक बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मंगळ ज्योती संस्थेचो बांगराळो उत्सव आचरण करतना ह्या संस्थेच्या बऱ्यापणा खातीर वावरलेल्यांक तुजें बेसांव दी. सांगातास ह्या संस्थ्यान सेवा दिवन देवादेन जाल्लेल्या सोमेस्तांक ससनसो विशय लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजा भोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सर्वांनी भावार्थाचे साक्षी आनी मागण्याचे व्यक्ती जायशें कर. मागण्याक समर्पून दिल्लेल्या ह्या वर्सा आमी सर्वांनी मागण्या मुखांत तुजे लागीं आनी पेल्या लागीं बऱ्या संबंधान वाडोवचें आनी दुस्मानाच्या सक्तीचेर जैत वरिशें तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजून दिल्ल्या वाटेन चलोवंक जिणीभर तुका विश्वासी रावंक तुजो मोग करूंक आनी तुज्या नांवान एकामेकाचो मोग करूंक तुवें आमकां वाट दाखोवन दिल्याय आनी जेजूची बरी देख आनी तशेंच पवित्र आत्म्याचो आदार दिलाय. तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या जण एकल्याच्या प्रत्येक जावन ह्या भुरग्यांच्या जिवनांत तुजो उजवाड निरंतरी फांकय आनी तांणी तुका मान वता तसली आमी समेस्तांनी तुका
पसंद जावची जिणे जिवंक आदार लाभय तुमचो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. Page 115, C47. काणिको हाडोंकू नमियारल्यानी दायकंतई सर्वेचे आणि पुरुषावार येवचे Papa
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्के पळय सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा, तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्याच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बराबर आमकां तुजें जिवें पवित्र मंदिर कर आनी सगळें आमचें जिवीत तुज्या नितळ मोगाळ काळजाची भक्ती जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतलें. तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचें काळीज जळतलें. देखून ताणें तुका व्हडे कुशेन आपल्या मरणाचें आनी पुनर्जिवनपणाचें संपूर्ण बलिदान ओपून दिलें. अशें भेटयलेली आपली सुकूड तुजे महिमेचें उत्तम मंदिर म्हूण दाखयलें. तुज्या देण्यान हे कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी ह्या मंदिराचे आमी जिवे फातर म्हूण वळखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते रातीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गुटू परगटुया. बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार चडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्ता सांगाता तुवें विंचून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या आनी सांगाता सोमेस्त पवित्र सभेच्या गवळ्या आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक तुजी शागती त्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तान मै पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादूस जातला म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव बोरीत जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
सम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सोय असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. Page 174, D60. केलो म्हाका
प्रार्थुया. भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत जेजूचे कुडीन आनी रक्तान दादोशी केल्याय. ह्या व्हडा उपकारा पासून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणांत जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवानपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कर. आनी हे परी नैन्स ह्या फातरांच्या मंदिरांत पूण आमच्या जिणयेन तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दया करून बसया. पिरगसगारांच्या गमनाक अनाउन्समेंट्स. ह्या मिसाची देवस्तुती सोडून वेल्ल्या सर भुरग्यांक तांकां तरबेती केल्ल्या शिक्षकांक देव बरें करूं म्हणटा. आदलो आयतार आमकां एक विशेश आयतार जावन आसलो. करिस्मॅटीक रितीरांगा आसली. आदल्या आयतारा आमच्या इगरीच्या मिसा वेळार जमो जाल्लें दान ₹89,909 देव तुमच्या उदारपणाचेर बेसांव घालून दी. येवच्या आयताराची देवस्तुती सोनवारा संजेर काल्पने नित्यादर. आयतारा पयले मीस कन्नगुड्डे सा गब्रियल वाडो. दुसरे मीस कॅस्टिलिनो कॉलनी मोंती सायबीन वाडो. रितीर भोव बऱ्या रितीन जाली. भाग घेतल्या फिरगसगारांनो आनी संपूर्ण सहकार दिल्ल्या गवळीक मंडळीच्या सकट सांद्यानो धर्म भयणीनो उंड्याक दान दिल्ल्यानो तुमकां आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळ्या वाहनांची मांडावळ हांगासर केल्ल्या आमच्यात फिरगजीचे 12 जाणांचे टीम तशेंच बायले 6 जाण सेक्युरिटी आसले. तांणी भोव आपुरबायेन सांजेर 3 तावन राती 9:30-10 वरां पर्यंत हांगा वावर केला. तांकां देव बरें करूं म्हणटना ह्या 4 दिसांनी आमकां बास्सां सांजेच्या वेळार वचोंक कितेंच कान घेनासतना धर्मार्थ जावन दिल्ली. सेपवेची 1 बस, उषा ट्रॅव्हल्सची 2 आनी PTCची 4 बसां तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. फॅन्सी फेट भोव आपुरबायण जाल्लें. सकट कर्सकान ₹38,120,120 उरल्यात ते फिरगजीच्या एकावंटांत घाल्यात. मार्चाच्या 8 तारखेर पुरवां शुक्रारा सकाळीं 9:30 तावन 1 वरां पर्यंत तिसऱ्या वर्दीचो वाराड्या हंतार अत्मीक आटो आमच्या फिरगजेन दवरला. मोण आसल्या हेरांकी हातूंत भाग घेवंक अवकाश आसा. फाल्यां परवां मार्चाच्या 5 तारखेर आमचो सहायक विगार बाप पावल सेबेस्टियन डिसोजा आपलो जल्म दिवस आचरण करतात. सकाळीं 6:15 मीस ते अर्घा मीस भेटयतात. पावट आसले आमी येवन तांचे पासून मागया. ICYM सिटी वाराडो आनी कॉर्डेल गटाक येवच्या आयतारा मार्चाच्या 10 तारखेर बेलतांगडीच्या सियोन आश्रमाक भेट दितात. ह्या बाबतींत जर कोणायकी कितेंय वस्तू दान दिवंक मोन आसा तर येवच्या आयतारा सकाळीं 9 वरां भितर हांगासर पावोवचें. देवादीन टॅरन्स डिसोजा हाच्या उडासाक आमच्या ICYM सांद्यांनी मार्चाच्या 17 तारखेर आयतारा रक्तदान तशेंच कॅन्सर पिडेस्तांक कुमोक जावन केस दान करचें कार्य सकाळीं 8 तावन दनपारां 1 वर पर्यंत हांगा मांडून हाडलां. रक्तदान करूंक जो कोण गटमूट आसात, भलायकेंत आसात, तरणाटी आसात, तुमी दान दिवन रक्तदान महादान म्हणटात हें करून तुमकां आपणे दिता. सबारांनी येवन रगात दान दिवच्यांत. थोडीं मोदें क्लासीक येवन परिक्षेक येवंक नात. थोड्यांनी क्रिस्म मेळिल्लो 10वेच्या भुरग्यांनी दोतोरनीक येवचें रावयलां. असल्या भुरग्यांच्या वडिलांनो
जर तुम्ही हांगा आसात तर तुमच्या घमनांत घेयात. सा पावलो गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6वो अध्याय 8वी ओळ अशें सांगता, मनीस जें वोमता तेंच तो लोंवता. दॅट वीच वी सो वी वील रीप. जें वोमता तेंच तो लोंवता. ओजय ह्या प्रवादेच्या पुस्तकांत 8वो अध्याय ओळ 7 कठीण वळी आसात. कोण वारें वोमतात ती वादाळ लोंवतलीं. कोण वारें वोमतात ती वादाळ लोंवतलीं. थंयसर शब्द असो घाला, दोज हू सो विंड दे वील रीप व्हर्लविंड. पिरुगाळी म्हणटात पळय ती लोंवतलीं. हें सत्राय दिवचें. जर तर हें तुमकां लागू जाता जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांच्या बाप्तिस्मा संदर्भी घेतली पासवणी ते जबाबदारेन पाळून तुमच्या भुरग्यांक भावार्थाची शिकवण दिवंक हर प्रयत्न करूंक तुमकां उलो दिता. वाड्या जमत्यो कार्मिका कॉलनी सेंट अल्फोन्सा वाडो 4 वरार बेनेडिक्टा डिसोजाच्या घरा. कॉर्डेल जेसूचो पवित्र काळजा वाडो 2 4 वरार एंजेलो जोसेफ फेर्नांडीसच्या घरा. पडील सांजुजे 4:30 वरार प्रेसी डिसोजाच्या घरा प्रिमेरो अपार्टमेंट्स इन्नूरा 1. काकेबेट्टू पयलो डॉन बॉस्को 4 वरार पिलोमेना डिसिल्वाच्या घरा. मकाळे अप्पर सेंट रिटा वाडो 5 वरार कुर्सा वाट क्लेमेंट डिकॉस्टच्या घरा. चौकी प्रात साहेब वाडो 5 वरार वॉल्टर पिलोमेना डिसिल्वाच्या घरा. कानडका लोवर लानपूल 4 वरार विन्सेंट लोबच्या घरा. ह्या जमती सांगी कुर्साची वाटी आसा. ह्या हप्त्यांत आमच्या इंटरलॉक्साक आयिल्लें दान सेलीन लोबो एंड कुटाम कल्पने सेंट जूड 5,000. डिलन आनी केलन मिस्कीत कालाय सेंट मायकल रुपये 15,010. वेलविशर काकेबेटू 2 डॉन बॉस्को वाडो 7,000 रुपये. ते पयशे त्याच एकाउंटाक घाल्यात. मोगाच्यानो आज हांगासर 2 गोळी बाप आसात. प्रत्येक जावन आमच्या देशीचो गोळी बाप तुमी हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे पासत मागलां. ह्या वरास आमकां एक जुबले वचंत वरास पिर्ग स्थापन जावन 150 वर्सां जालीं. परस जुबल्यो आखेर जावन कार्यक्रमां जावन आसात. हाच्या मदें कॅरिस्मेटिकाकी 50 वर्सां संदर्भार व्हड एक रितीरंगा जाली. आनी आतां मंगळा ज्योतीची देवस्तुती आनी देवाच्या सोपतासो आयोग हे सांगाता मेळून हो जुबल्यो करता आसतना आमकां व्हरतो संतोश भोगता. आमच्या गोडी बापानो तशेंच लॉर्ड बिशप फ्रॉम मियाव डायोसीस वी आर ट्रुली ब्लेस्ड with your presence and praying for us. तशेंच मंगळा ज्योतीच्या देवस्तुती आयोग आनी देवाच्या बायबल आयोगाचे दोगी जाण डिरेक्टर म्हजे सांगाती. हांव सेमिनारीन शिकतना म्हाका वाचूंक बरोवंक आनी मस्त कुमोक आनी करताले. आमी सांगता मस्त ग्रूप स्टडी करताले हांव. आनी दोगी जाण डिरेक्टर जाल्यात. तुमच्याय वावराक हांव बरें मागता. आयिल्ल्या सर्व ह्या जागांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानो तुमच्या पैकी थोडीं जाणां पयले पटी हांगा आयल्यात जावंक पुरो. मुठव्यान एक जळक मात दिता. आमची फिरगस जावन 150 वर्सां जालीं. ह्या फिरगस स्थापन करता आसतना मिलार्सो विगार फादर अलेक्सांडर द्युबोआ ताका आमी प्रात साहेब म्हणून आमी वळखता. हेर सकट लोक कुल्यारदा आज्जेर कुलशेखरदा आज्जा तो हांगासर भायर वाटेन येतल्या लोकांक नार्ल गोड उदक आनी प्रात दिवन माथ्यार वजी व्हरून वतना ताका दितालो खंय वखात दितालो. तो जीव आसतना फकत 4 वर्सांनी सरलो. तो सरिल्ल्या वेळार सकट लोकांक इतली खंत जाली खंय इन्नू नಮಗೆ ಮದ್ದು ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಯಾರು ಇದ್ದಾರೆ म्हूण सांगून इंकलेक मर्द कोर्रेना जनायची म्हूण सांगून फाटल्यान ताची समाधी आसा. समाधीच्या ती माती व्हरून खावन कळली कळली अजापां असर्यां जाल्यात. आनी संस्कृती आतांय आसा. लोक पयस पयस थावन येता. येवन त्या समाधी कडेन ल्हानसो एक बॉक्स दवरला. ती माती तुमी दैरान काडयेत. कित्याक म्हळ्यार ती खंयसर कोरें पिक्कास घालूंक ना. नवी माती ती गुड्याच्या तकले तावन अन्न तातूंत आमी गाळण ती तातूंत घालून दवरता. बेंजार करता. कोणाक जाय तांणी येवन व्हरयत. मस्त अजापां जातात. तशेंच इगर्जीच्या फाटल्यान आमच्या फिरगेच्यान खुर्सा मळो आसा. करेजमान सदांय खुर्सा वाट जाता. पयस पयस तावन येतात. सेमिनारी तावन सेमिनारीस येवन खुर्सा वाट करतात. आनी निमाण्या शुक्रारा दिसा तशेंच भाग्यवंत हप्त्यांत आनी प्रत्येक जावन ह्या वर्सा मार्चाच्या 25 तारखेर भाग्यवंत हप्त्यान सोमारा हांगा एक व्हड खुर्सा वाट आसा. तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. ह्या कुशीन रोजरी पार्क आसा. मुखार सिनाय पर्वत दाव उपादेस येणे वेलांकनी ग्रोट्टो पातिमा मरायसो ग्रोट्टो काकुळती मायसो ग्रोट्टो सकयल आनी देवान मस्त बेसांवां ह्या जाग्यार घाल्यात.
पवित्र कुर्साक समर्पिल्ली. कुर्साच्या मुळांत रावून कितें मागल्यार देव दिता. सबार लोक येतात, तुमकांय आपोवणें दिता. तुमचें कॅटेकिझमाचें पिकनीक जावं दी, टिचरांचें पिकनीक जावं दी. आयल्यात जाल्यार कांय तांदळाची पिवोवची वेवस्था आमी करता. तुमकां कांय इल्लेशें पोटाक आनी दिवन कांय करया. प्लस आमकां इगर्जे सकयल एक ल्हानशें मिनी हॉल आसा. तुमी बसून जेवंक कितें बरो अवकाश आसा. फॅनां उदकाची वेवस्था आसा. कोडयाळाक पिकनिकाक आयल्या वेळार तुमी कातेद्रलाक वेतात, तान्नीर बावी येतात, कार्मेल गुड्याक येतात. ह्या कुशींनी येवन मागोवन वचोंक तुमकां आपोवणें दिता टिचरांक आनी तुमकां भुरग्यांकी. तशेंच 2 हॉलां आसात. आमचें एक कार्यक्रम एका हॉलान जाता आनी एक व्हड हॉल देवान आमकां फावो केला. मालगड्यांच्या बेसांवान गोळी बापाच्या आशिर्वाद देवान जायतीं बेसांवां ह्या पिरगस कुटुंबाक दिल्यान आमकांय मस्त संतोश वो 50 वर्सां जुबल्यो आमच्या ह्या पवित्र तळार जालो. देवाक जावं दी अर्गां आनी होगळा. मंगळा ज्योतीचो डिरेक्टर बाब तांकां एक शब्द उलोवंक आसा म्हूण सांगलां. फादर उलया. 2 शब्द. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हांव देवाक अर्गां दितां. ह्या पिरगजेंत आज 50 वर्सांचें अर्गां बलिदान, जुबल्यावाचें अर्गां बलिदान आचरण करूंक ताणें आमकां कुमोग केला. धन्य देवाक अर्गां. पयल्या सुवातेर येदोळस विगार बापांनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून हांव रिपीट करिना. परत एक उतर गवळी बापांक हांगासर थोडे याजक आसात. आमच्या मोगान ते आयल्यात, तांकां उपरांत येवंक जायना आज आयतार. देखून मोगाळ याजक बापानो, तुमकां सोमेस्तांक हांव एकाच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर हो जागो आमी विसलो, कारण देवान आमकां सांगुल्लो हांगासर आमची ओर्द, म्हज्या बॅचाची ओर्द हांगासर जाल्ली. म्हजो क्लासमेट हांगासर विगार आसा. ताजे उपरांत दीस प्लेस इज कॉल्ड अ कॅटेकेटिकल प्लेस. म्हळ्यार हांगासर क्रिस्तांव शिक्षणाची कितें गरज आसा तें हांगासर आसा. त्या खातीर आमी हो जागो सिलेक्ट केल्लो आसा. तितल्या मात न्ही, हांगाच्या विगार बापान आमकां संपूर्ण सहकार दिला आनी विशेश रितीन आदार दिला. तांकां विशेश रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज आमकां कुमोग केल्ल्या गायन मंडळीक बरें गायन ताणें केलां. तशेंच आल्तार भुरग्यांक तांणी सेवा केल्या आनी कुमोग केल्ल्या सगळ्यांक, पिरगसगरांक, गवळीक मंडळीक सगळ्यांक आनी तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. कळोवणी आतां निमाणें गीत जाताना याजका लागीं विनंती आसा. गवळी बापा सांगाता पुरुशावार आमी मुखार वेचे, कित्याक आमकां एक ग्रूप फोटो काडूंक आसा. दॅट्स द फर्स्ट पॉयंट. दुसरो विशय कितें म्हळ्यार निमाणें गीत जाल्या उपरांत भुरग्यांनी आनी हांगासर आवय बापायनी तुर्तान तुमी सकयल्या हॉलाक वचत जंय. थंयसर भुरग्यांक मुखार बसोवंक आनी नंबरां प्रमाणें बसोवंक सुचना दितात. थंयसर तणपिवान स्विकार करून थंयसर गळाय करिनासतना तुमी थंयसर वेचें. परत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. Page 252, I4. Thank you.
May you always have a psalm on your lips and Christ in your heart. A lovely morning to each one of you present here. Yes, my dear friends, because we have Christ in our hearts, He has brought us together this morning to celebrate another milestone in our diocese. That is the Golden Jubilee of MANGALA JYOTHI DBCLC. The last 2 years seem to be years of celebrations. We had 150 years celebration of Cordel Parish and another 50 years Golden Jubilee we celebrated just last week of Charismatic Renewal. And today we have a Golden Jubilee celebration of something that is very, very important in our diocese, that is Biblical Catechetical Center Golden Jubilee celebration. It is with immense pleasure and with a grateful heart we celebrate 50 years of spreading faith and the Word of God. I, Anil Desa Cordel, extend a warm welcome to each one of you this morning and wish you a happy and memorable time with us where we will create memories together on this very special day. मोगाच्यानो आज आमकां सर्वांक एक वर्तू दीस कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या दियेसेसींत आनी एक मैला फातोर आमी सेलिब्रेट करता आचरण करतात आसा त्या देखून आमी हांगा सांगता मेळ्ळ्या आनी क्रिस्त जेजूनसू आमकां हांगा सांगता हाडला आनी त्या देखून आमी सांगता मेळटाना मागणें करचें भोव वाजबी जावन आसा देवाची आशिर्वादां मागून आमी सोमेसान उबे रावन हांव मुखार आपयतां फादर पॉल डिसोजा असिस्टंट पॅरिश प्रीस्ट कॉर्डेल to lead us into a biblical prayer. सर्व आमी उबे रावया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. मोगाळ भावान आनी भयणो, देवान आज आमकां सर्वांक हांगासर लागीं हाडलां आनी ह्या संभ्रमांत आमी हजर जाल्यो आसता. देवाच्या प्रेरण आमी चल्ल्या. तशेंच देवाचें उतर आमकां अर्येकल्याच्या मेठांत आनी आमकां अर्येकल्याक उजवाड जावं म्हणून मागून आतां आमी देवाची कृपानी ताचें हजरपण बघून आतां आमी देवाच्या उतराक आमी अर्येकली चित दिवन आयकून ती नियाळ करया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू म्हणालो, हांव संवसार असो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. देवाचें उतर हें. सर्गींच्या बो मोगाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक ह्या संवसाराक उजवाड कसो तुवें धाडलोय आनी आमा मनशांक ताच्या दिव्या परजळान भरलोय. तसो म्हणटा, जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. ह्या क्रिस्ती शिक्षणा मार्फत तुजो दैवीक उजवाड आमच्या भुरग्यांतय फांकून बरे क्रिस्तीचिनी जियोवच्याक तुजो आदार दिवन तूं आसाय. तशेंच आज ह्या बंगरल्या उत्सव आचरणा संदर्भी हांगासर हजर जाल्ल्या आमा सुमेइस्तांक तुज्या कृपेन तूं भर आनी तुजो दैवीक प्रकाश आमा सुमेइस्तांतय फांकय. हें सर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं फादर. देवाची विस्नार आशिर्वादां ह्या कार्याचेर मागल्याक. Dancing is surely the most basic of relevant of all forms of expression. Nothing else can do effectively give outward form to an inner experience. There is no better way than to welcome the gathering by an art form. We have the students of Lourdes Central School, Bijay, all set to welcome us with their graceful moves to the beats of a lovely song.
जिसने रचा ये संसार, जिसने रचा ये संसार, हर पल उसका करूं अभिनंदन। जिसने रचा ये संसार, हर पल उसका करूं अभिनंदन। उसको नमन करूं मैं, उसका भजन करूं मैं। उसको नमन करूं मैं, उसका भजन करूं मैं। जिसने रचा ये संसार, वो सबका I think we need a bigger round of applause for those beautiful and graceful moves. Thank you, dear students, for that lovely art form and welcoming all of us. They will know we are all Christians.
not only by our love, but our good actions too. So goes the saying. गेले त्या 50 वर्सांनी कोणेंगी संगता मेळून एका टायमार मंगळ ज्योती संस्थो आरंभ केलो as an institution to spread faith and the word of God and catechism in the diocese. In the last 50 years, there has been immense work done in the field of faith formation, a lot of fruitful service in our diocese. They have strived together to spread the faith and the word of God in various ways, always keeping in mind the strong roots of the values of Christ. Mangala Jyoti has created a lot of memories, and this morning we have a glimpse of the various activities that were a part of these grand 50 years. Over to Father Anil Ivan Fernandez and team for the audiovisual of 50 grand years of MJ DBCLC. मंगळा म्हणले उतर एकडच्यान मंगळूराक लागीं तर आनी एकडच्यान ओरेपण म्हण अर्थ जाता. ज्योती म्हळ्यार उजवाड म्हणलें आमी जाणाव. मंगळूर दियेसेजीचें पवित्र पुस्तक क्रिस्तांव शिक्षण आनी देवस्तुतीचें केंद्रच मंगळा ज्योती आनी तें खऱ्या अर्थान क्रिस्ती परजेक आत्मीक बरेपणाचो दिवोच सै. मंगळुरी कॅथोलिक क्रिस्तांवां पैकी हें केंद्र नेनासलेली भोव थोडींच मुनियेत. 50 वर्सां आदीं मंगळूर शहरांतल्या जिप्पू लागसार आशिल्ल्या ऑलिव्हेट हाऊस हांगासर सुरवातिल्लें हें केंद्र 2000व्या वर्सा मंगळूरच्या बज्जोडी लागसार आसच्या शांती किरण गवळीक केंद्र हांगासर स्थापीत जालें. फाटल्या 50 वयर वर्सांनी ह्या केंद्रान प्रमुख जावन मंगळूर दियेसेजींत आनी हेर कडेन सयत भरपूर तरान सुवार्थेच्या उजवाडान आध्यात्मीक बरेपणाचो उजवाड फंकयला आनी फंकोवनूच आसा. अशें मंगळा ज्योती आपल्या नांवाक सरी जावन मंगळूर दियेसेजींत मात्र न्हय, भारतभर एक केवल केंद्र न्हय वा केवल दफ्तर न्हय, बगार एक ब्रँड जावंक पावला. म्हणजे एक लोकां मोगाळ सर्वांक परिचित भावार्थाक ईट घालपी केंद्र जावन परजळून आयला. पवित्र पुस्तका वयर कुरीस आसून आनी हांचे बराबर उबारलेले हात आसून एके पेटचे वातीचे जिबे परी वा ज्योती परी दिसचे मंगळ ज्योती केंद्राचे लांछन पोव अर्थाबरीत आनी सर्वांक परिचित. पवित्र पुस्तकाच्या कुर्साच्या मिस्तेराच्या आनी देवस्तुतेच्या उजवाडान हे केंद्र फुडें वेता म्हणचे बराबर ह्या विशयांचेर ल्हानावडांक तरबेती दिवचे मुखांत्र तांची भावार्थी जिणी प्रकाशीत करचेंच आसा मंगळ ज्योतीचें धोरण. आनी हेंच हर दिन कितने लोगों को 3 वक्त का खाना नसीब होता है, कितने लोग
खाने की तलाश में कचरे का डिब्बा टटोलते हैं, तो अगली बार खाना बर्बाद करने से पहले जरा रुकिए और सोचिए। छोटी सी उम्र से लाते और गालियां खाते, सबकी उत्पीड़ना सहते ये बच्चे कौन हैं? इनका भविष्य क्या है? पेट भरने को बस एक ही रास्ता इनके सामने बचता है, गुनाह का रास्ता। क्या यही है हमारे देश का बदलता रूप? यदि इसे ना बदला तो क्या है भविष्य देश का? तो क्या है भविष्य देश का? एक लौ है 100 परछाई है, आँखों ने यादें बरसाई है, चाहत की जरा कोई पूछे, कीमत क्या दिल ने चुकाई है। अब मैं चला हूँ वहाँ जहाँ बस रिहाइए, खाली रहेगी जगह जो दिल में बनाइए, इधर आओ। जी साहब, जी साहब। कैसे दिया? 10 का 3, 10 का 3 साहब। 10 का 3? 4 ले लो साहब, 4 ले लो, 4 ले लो साहब प्लीज। हाँ दे दो। अच्छा है साहब। पैसा? पैसे? गरीबी हटाओ नारा सुन सुन के बहरे हो गए कान। कोई तो आके, अरे कोई तो आके हमें बता दे, कहाँ है मेरा भारत महान? जो उठेगा धड़ से कटेगा, कहाँ पे छिपेगा, कहाँ पे बचेगा। आज के सामाजिक युग में कुछ करके दिखाने के लिए और जीवन में आगे बढ़ने के लिए हर एक को शिक्षा की आवश्यकता है। शिक्षा का सूरज है निकला, हो रहा है अब उजाला, आंखें खोलो। हमको भी है लिखना पढ़ना, हमको भी है आगे बढ़ना, तुम भी बोलो। केवल डॉक्टर, इंजीनियर बनने से कुछ नहीं होगा। हमें मदर तेरेसा, स्वामी विवेकानंद, डॉक्टर शिव कुमार स्वामी जी, डॉक्टर अब्दुल कलाम, हरे कड़ा हाजब्बा, डॉक्टर BR अंबेडकर, सालुमरदा तिम्मक्का, इनके जैसे महान बनने की कोशिश करनी चाहिए। हमें दूसरों की खुशी का कारण बनना चाहिए, ना कि दुख का। किसी की मुस्कुराहटों पे हो निशान, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है। दिल के एतबार का, जिंदा है हम ही
से नाम प्यार का कि मर के भी किसी को याद आएंगे, किसी के आंसुओं में मुस्कुराएंगे, कहेगा फूल हर कली से बार बार, जीना इसी का नाम है। चलो हम एक दूसरे की मदद करते हैं, जैसे 7 रंग मिलके खूबसूरत इंद्रधनुष बनता है, हम सब मिलके एक सुंदर समाज बनाएंगे। जिंदगी मिलके बिताएंगे, वाले दिल गा के सुनाएंगे, हमको 7 रंग है ये जहां रंगी बनाएंगे। खुशियाँ बांटेंगे हम, हर गम मिल के सहे, फिर क्यों आंसू बहे, पल के सहारा एक दूसरे का यूं ही चलते रहे, जुआ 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 जिंदगी मिलके बिताएंगे, वाले दिल जाके सुनाएंगे, हम तो 7 रंग है ये जहां रंगी बनाएंगे। जियो और जीने दो। म्हाका दिसता तो तळ येवपाक वणांत. Such a beautiful message. Live and let live. Thank you, dear students of St. Teresa. St. Teresa principal is also here, and their dance teacher and others who helped. Thank you so much. And earlier we had Lourdes Central School children. Their principal, Father Robert, is also here. Thank you, Father Robert, and the entire team who trained our students. Now we'll have the audiovisual presentation of MJDBCLC. मंगळा म्हणले उतर एकडच्यान मंगळूराक लागीं तर आनी एकडच्यान ओरेपण म्हण अर्थ जाता. ज्योती म्हळ्यार उजवाड म्हणलें आमी जाणाव. मंगळूर दियेसेजीचें पवित्र पुस्तक क्रिस्तांव शिक्षण आनी देवस्तुतीचें केंद्रच मंगळा ज्योती, आनी तें खऱ्या अर्थान क्रिस्ती पर्जेक आत्मीक बरेपणाचो दिवोच सै. मंगळुरी कॅथोलिक क्रिस्तांवां पैकी हें केंद्र नेनासलेली भोव थोडींच मुनियत. 50 वर्सां आदीं मंगळूर शहरांतल्या जिप्पू आशिल्ल्या ऑलिव्हेट हाऊस हांगासर सुरवातिल्लें हें केंद्र 2000व्या वर्सा मंगळूरच्या बज्जोडिलक्सराच्या शांती किरण गवळीक केंद्र हांगासर स्थापीत जालें. फाटल्या 50 वयर वर्सांनी ह्या केंद्रान प्रमुख जावन मंगळूर दियेसेजींत आनी हेर कडेन सयत भरपूर तरान सुवार्थेच्या उजवाडान आध्यात्मीक बरेपणाचो उजवाड फंकयला आनी फंकोवनूच आसा. अशें मंगळा ज्योती आपल्या नांवाक सरी जावन मंगळूर दियेसेजींत मात्र न्हय, भारतभर एक केवल केंद्र न्हय वा केवल दफ्तर न्हय, बगार एक ब्रँड जावंक पावला. म्हणजे एक लोकां मोगाळ
सर्वांक परिचित भावार्थाक ईट घालपी केंद्र जावन परजळून आयला. पवित्र पुस्तका वयर कुरीस आसून आणि हांचे बराबर उबारलेले हात आसून एके पेटचे वातीचे जिबेपरी वा ज्योतीपरी दिसचे मंगळ ज्योती केंद्राचे लांछन पो अर्थाबरीत आणि सर्वांक परिचित. पवित्र पुस्तकाच्या कुर्साच्या मिस्तेराच्या आणि देवस्तुतेच्या उजवाडान हे केंद्र फुडें वेता म्हणचे बराबर ह्या विशयांचेर ल्हानावडांक तरबेती दिवचे मुखांत्र तांची भावार्थी जिणी प्रकाशीत करचेंच आसा मंगळ ज्योतीचे धोरण आणि हेंच परगट्टा केंद्राचे लांछन. मंगळ ज्योती केंद्र आज आधुनिक संवसाराक जोगते रितीन सुवार्ता परगडच्या, क्रिस्ती सता आणि मोलां शिकोवच्या आणि अपुर्बायेन देवस्तुती सोलोवच्या वावरांत रोमला. प्रथम जावन दियेसीजेच्या कोंकणी उलोवपी लोकांक आणि उपरांत इंग्लीश भास उलोवपी आणि कन्नडा भास उलोवपी लोकांकीय गरजेतेगीत निरंतर पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा, नियाळा आणि शिकपाक, भुरग्यांक तशें व्हडांक क्रिस्तांव शिक्षण दिवच्याक आणि देवस्तुती क्रियात्मक आणि अर्थबरीत करच्याक मंगळ ज्योती केंद्र साहित्य तयार करून दिवनच आयलां. ती साहित्य तालास करून दिवच्यात फुडाकार घेवनच आयलां आणि हे दिशेन मार्गदर्शन दिवनच आयलां. स्पष्ट दिसता वो मिसांव आणि ध्येय घेवन फुडें समकल्ल्या आणि चुमकून आसच्या दियेसीजीच्या भोव पुरातन संस्थां वा केंद्रांपैकी मंगळ ज्योती पवित्र पुस्तक, क्रिस्तांव शिक्षण आणि देवस्तुतीचें केंद्र उंचलें स्थान घेता. दुसरे वातिकान विश्वाससभेक लागून पवित्र सभेंत विशेष बदलावण्याचें वारें वळ्ळें. विशेष करून देवस्तुती, क्रिस्तांव शिक्षण आणि पवित्र पुस्तकाच्या विशयांचेर हे सभेन सुचयल्ली बदलावण आणि कार्यावळ रुता करची आणि जारी करची गरज असली. इस गजाल मंगळ ज्योती केंद्राच्या उगामाकी कारण जाली आणि दिसान दीस याच वावरा फाटल्यान लागलेल्या केंद्राचे उदरगतीकी ती कारण जाली. विविध विचारांचेर पवित्र सभेची अधिकृत शिकवण याजक, धार्मिक आणि सर्व ख्रिस्ती भावार्थी लोकांक फावोवच्या वावरांत मंगळ ज्योती 50 वयर वर्सांतावन मेतेर जावनच आयलां. दियेसीच्या लोकांच्या भावार्थी जिविताक आदार जावचे दिशेन भोव गरजेचें केंद्री वा इंग्लिशान सांगचें तर एक गो टू सेंटर जावन मंगळ ज्योती वाडून आयलां. मंगळ ज्योती केंद्रान फाटल्या 50 वयर वर्सांनी केल्लो वावर मोठो आणि विस्तार स्वरूप असो. दियेसीसचो हर एक याजक, धार्मिक भाव भयण आणि लायक भाव भयणी, शिक्षकां आणि भुरगीं एक न्हय तर अनेके रितीन मंगळ ज्योतीच्या मिसावांक आणि सेवेक जोडून आसात म्हूण धैर्यान सांगेत. आयले वार दियेसीचे हांतार गवळीक वावर करचे दिशेन 21 आयोगांचे रचन जाल्ले आसता. मंगळ ज्योती केंद्र पवित्र पुस्तकाचो आयोग, क्रिस्तांव शिक्षणाचो आयोग आणि देवस्तुतेचो आयोग अशें ह्या 3 आयोगांक सत्रेपरी रावला. सुरवेर तावन कोंकणींत पवित्र पुस्तक भाषांतर करपाचो वावर तशेंच वाचप ग्रंथ तयार करपाचो वावर मंगळा ज्योती केंद्राक जोडूनच चल्ला. मंगळा ज्योती केंद्राक भोव लागशिल्ल्यान जोडून आसल्या मानादीक दोतोर विल्यम बार्बोजा आणि मानादीक दोतोर वितोर पेंत हांचो वावरच हाका साक्ष. कोंकणी मात्र न्हय, विविध भासांचे पवित्र पुस्तक आणि मिसार वापरचे वाचप ग्रंथ लोकांक मेळाशें करूंक मंगळा ज्योती केंद्रान निरंतर कमर बांदला. 50 वर्सांचे लांब अवधेंत वेळा काळाक सरी जावन बायबल कॉमिक्स पुस्तकां, बायबलाचो विवर दिवची विविध पुस्तकां, पवित्र पुस्तक आधारित मागण्याची पुस्तकां, बायबल नाटकुळ्यांची पुस्तकां, पिंतुरां अशें पवित्र पुस्तका संबंधी दरबस्त साहित्य मंगळा ज्योती केंद्रान परगटल्या आणि तालास करून दिल्या. फाटल्या 25 वर्सांतावन मंगळा ज्योती प्रकाशीत
जेजूची सुवार्ता नावाची दिसपडते सुवार्तेचेर नियाळाची करतील दियेसेजींत आनी परगांवांत सयत हजारो लोकांक देवाच्या उतराची रूस वांटून आसा. शुभ वर्तमान नांवाखाल विविध जाळी माध्यमाचेर सुवार्ता वांटचें काम चलून आसा. लोकांक सगळे पवित्र पुस्तक वाचूंक उत्तेजन दिवचे दिशेन बायबलोथॉन नांवाचे कार्यक्रम सुरवात केला. विविध हंतांनी पवित्र पुस्तकाचेर तरबेती कार्यक्रमां चल्ल्यांत आनी पवित्र पुस्तकांतल्या देवाच्या उतरा उदेशी लोकांक गुंडायन तरबेत करचे दिशेन दियेसेजी आनी वाराड्या हंतार निरंतर बायबल क्लासी चलूनच आसात. परत कोंकणी नव्या आनी पोरण्या करारांचें परिश्करण करप भरान चलून आसा आनी फुडल्या वर्सा हो वावर संपूर्ण जावचो आसा. आमचो लोक हो उसले रितीन देवस्तुती मांडून हाडूंक आनी तातूंत भाग घेवंक शिकला. घडमेत नासतना लोकांक देवस्तुती उदेशी तरबेती चलोवनूच आयल्या. मिसाच्या ग्रंथाच्या नवीकरणाचें काम निमाण्या हंताक पावला. विविध संस्कार संभ्रमचे आशीर्वादीत करचे आनी विविध देवस्तुतीची कार्य मांडून हाडचे दिशेन मंगळ ज्योती रिती आटापची विविध सकाळीक पुस्तकां परगडता आनी तालास करूनय दिता. देवस्तुतीक आदार दिवची गितांची पुस्तकां, ताका पुराक जावची सोल्फांची पुस्तकां, विविध मागण्या पुस्तकां परगटल्यान देवस्तुती उदेशी मंगळ ज्योती केंद्रान चलयलेली तरबेती कार्यक्रमां निरंतर येवकरिस्ताचो संभ्रम, देवस्तुतीचें गायन, देवाच्या उतराची जोगती परगटती ह्या विशयांचेर तरबेती आनी येवकरिस्ताच्या विशेष म्हणयाऱ्यांक तरबेती खळबेत नासतना मांडून हाडल्या. हर एका आयताराचे देवस्तुतीक आदार जावन मंगळ ज्योतीन परगट करचें देवाच्या शब्दाचो संभ्रम पुस्तक लोकां मोगाळ जाला. सुरवेर तावन आज पर्यंत दियेसेजीच्या खंयच्याय महान संभ्रमांक देवस्तुतीचे मांडावळ करच्यांत मंगळ ज्योतीन घेतलेलें मुखेलपण वर्तें. क्रिस्तांव शिक्षण आनी क्रिस्ती मौल्यांची शिकवण मंगळ ज्योती केंद्राचो स्वास म्हळ्यारय चूक जायना. काळा काळाक परिष्कृत कोंकणी आनी इंग्लीश भाशेंत ह्या केंद्रान दोतोरनेची पुस्तकां तयार केल्यांत हे दिशेन फुडारकार घेतला आनी पुस्तकां तालास करून दिल्यात. हेर दियेसेजींक सयत असलीं पुस्तकां मेळाशें करूंक वावर चल्ला. विविध इस्कॉलां संगी क्रिस्तांव शिक्षणा उदेशी गूंड संबंद दवरून कॅथोलीक इस्कॉलांनी क्रिस्तांव शिक्षण दिवचे दिशेन निरंतर गुमान दिलां. भुरग्यांक आयताराचें क्रिस्तांव शिक्षण दिवच्याक मंगळ ज्योती विशेष मेहनत घेवन वावुरता. क्रिस्ती शिक्षण दिवचे उदेशी क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवच्या शिक्षक शिक्षकींक दियेसेजी आनी वाराड्या हंतार तरबेती चालू दवरल्या. फाटल्या वर्सांनी युकॅट, डुकॅट तसल्या युवा जणांच्या दोतोरनेक चडीत महत्व दिलां. दोतोर शिकोवच्याक पूरक जावन पिंथुरां आनी हेर डिजिटल साहित लाभाशें केल्या. मंगळ ज्योती केंद्रांत आसचे भोव आधुनीक शैलीन सजयलेले, विविधतेन भरलेले धार्मीक वस्तू आनी वस्तुरांचे आनी प्रतिमा आनी पुस्तकांचे स्टॉल खंयच्याय भावार्थाक वा भक्तिकाक निराश करिना. हे दिशेन खंयचीय वस्त मंगळ ज्योती मेळटा म्हणलो लोकांचो उद्गार संतोषाचो आनी धादोसकायेचो. फाटल्या 50 वर्सांची ही अपुरबायेची वाडावळीची आनी भावार्थाचे वृद्धीची चरित्रा दियेसेजीचे आमचे गवळी भाव मंगळा ज्योती केंद्रांत वावरलेले डिरेक्टर याजक आनी हेर याजक, केंद्रांत सेवा दिल्ल्यो धर्म भयणी, परिणत शिबांदे वर्ग आनी ह्या केंद्रा संगी जोडून आसची सर्व भाव भयणी हांचे सेवेचो फळ. हें केंद्र सुरवातूंक आनी रूप दिवंक प्रेरण आमचो देवादीन गवळी वेस्प बाजील सोस्तर, ताचे उपरांत ह्या संस्थ्याक विशेष पाठिंबो दिल्लो गवळी अधिकमान अधिक लुईस पाऊल सोस, प्रस्तुत अधिकमान अधिक पीटर पाऊल साल्डाना हांच्या मार्गदर्शनाखाल हो संस्थो फुडें सुमकून आसा.
ह्या गोवळ्यांच्या मार्गदर्शनाखाल साबार दिरोक्तरांनी मंगळ ज्योती केंद्राचे सुकाण हातीन घेतले आणि वयर उल्लेख केल्लो आणि उल्लेख करी नसलेलो हेर दराबस्त वावर करून केंद्राची कीर्ती वाडयली. आणि मंगळ ज्योती मुखांतर सुवार्थेच्याच उतरांनी सांगचे तर फळादायक वावर करून सुम्या खातीर भरपूर पीक जोडले. दोतोर जॉन फेर्नांद बाप ह्या केंद्राचो स्थापक निर्देशक. हाचे उपरांत दोतोर लॉरेस फेर्नांद बाप, मार्क वेगस बाप, दोतोर वितोर फिंत बाप, जेबी क्रास्ता बाप, दोतोर रोनाल्ड सेरावो बाप, बोनिफास पिंटो बाप आणि आता प्रस्तुत निर्देशक विजय मचादो बाप ह्या याजकांनी मंगळ ज्योती खातीर आपली जिणी जरयल्या ते विसरू नये. तेसपरी अधिक मनाधिक दोतोर हेनरी सोस, दोतोर जॉन सोस बाप, दोतोर मार्क कॅस्टेलिनो बाप, बाजिलवास बाप, विजय मचादो बाप आणि प्रस्तुत दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा बाप या केंद्राचे सहाय्यक याजक जावन वावुरल्यात. सिस्टर रोजारिटा चॅरिटी, सिस्टर क्लॉटी ऑलिव्हेरा अर्सुलाइन, सिस्टर सेव्हरिन क्रास्ता अर्सुलाइन, सिस्टर रोजी नोरोना अर्सुलाइन, सिस्टर लविना अर्सुलाइन आणि सिस्टर जेसी रीटा बेथनी या धर्म बहिणींनी या केंद्रांत आपली मोलादीक सेवा अर्पिल्या. स्टॅनी गोवियस बाप, लॉरेन्स सोस बाप आणि दोतोर विलियम बर्बोजा बाप या केंद्रांत लागशिल्यान वावुरले याजक आणि भाव पाऊल सोस, भाव विशेंत पेरेर, भाव हेनरी डिसोजा, भाव विशेंत सिकेर या केंद्रांत रिजेंट जावन सेवा दिल्ले सेमिनरिस्ट. हांचे सांगता मंगळ ज्योतीचे चरित्रेंतल्या आणि प्रस्तुत जायत्या परिणत शिबांदी वर्गाची आणि तांच्या वावराची देणगी बहुवर्ती आणि वाखाणणेक फावो जाली. हाचे बराबर आदली आणि आतांची हजारो देवाच्या उतराची प्रेरकां, दोतोर शिकोवची शिक्षक शिक्षकां आणि फिरगजेंत देवस्तुती अर्थबरीत करूंक वावुरची सर्व मंगळ ज्योती केंद्राचे विस्तारलेले हात आणि पाय. कित्याक मंगळ ज्योती अपूर्ण तांचे शिवाय. आम्ही मंगळ ज्योतींत जाल्ली वाडावळ आणि जारी जाल्ले मिसांव जराल रितीन सांगले तरी कोणाय एकल्या व्यक्ती उदेशी केरीत रितीन सांगूंक ना आशेत. पूण हर एकल्याचो वावर आज भांगराळो जावन परसळला म्हणले महत्वाचे. सर्वेस्पोर तांचेर आणि ह्या केंद्राचेर बेसांव घालूं. मंगळ ज्योती क्रिस्ताची ज्योती आनीकी जब्बर रितीन प्रसार करचे, क्रिस्ताचे बळादीक हातेर जावं. मंगळ ज्योतीचे सगळे मंगळ जावं. देव बरें करूं.
I think we need to put a big round of applause for Father Anil and his entire team. Father Anil is the director of Canara Communication Centre. Thank you, Father Anil and his entire team, for putting this documentary together. The stage is all set, and it is my privilege to invite our esteemed guests onto the dais. May I request Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, Bishop of Mangalore Diocese, President, MANGALA JYOTHI, Diocese of Mangalore Trust, Chairman, CCBI Commission for Liturgy, Most Reverend Dr. George Palliparambil, Chairman, CCBI Commission for Catechetics, and Bishop of Miao Diocese, Arunachal Pradesh, Dr. John De Silva, Secretary, Mangalore Diocese Pastoral Parishad, Dr. Judy Pinto, former Vice Principal, St. Aloysius College and renowned family counselor, Sister Severin Crasta, Provincial Council Member, Congregation of Ursula and Franciscan Sisters, and Superior St. Angela Convent Vijay, Reverend Father Santosh Rodriguez, Director, Pastoral Institute, Reverend Father Clifford Fernandez, Parish Priest, Holy Cross Church, Cordel, and the host for the day, Reverend Father Vijay Machado, Director, Mangala Jyothi, Executive Secretary, CCBI Commission for Catechetics, and Reverend Father Vincent Sequeira, Assistant Director, Mangala Jyothi, Secretary, Commission for Bible, to occupy their seats on the dais. May I request Reverend Father Vijay Machado to escort the dignitaries to the dais. Kindly put your hands together for our eminent guests. In the words of Desmond Tutu, South African bishop and a theologian, I quote, "We are made for goodness, we are made for love, we are made for friendliness, we are made for togetherness, we are made for all the things that are beautiful that you and I know. We are made to tell the world that there are no outsiders. All are welcome. We all belong to this family, this human family, God's family." Yes, my dear people, keeping this in mind, and we believe that we are one big family under the banner of Christ, I request Reverend Father Vijay Machado, Director, Mangala Jyothi DBCLC, to extend a formal welcome to the dignitaries and the gathering. वेदीचेर हजर आशिल्ल्या मानाच्या सैऱ्यानो आनी तशेंच हांगासर हजर जाल्लेल्या मोगाळ भुरग्यांनो आवय बापायनो सैरेदेरानो तुमकां समेस्तांक हांव बरो दीस मागतां. म्हजें स्वागत भाशण सुरवात करचे पयलें एक घडी देवाक हांव अर्गां दितां. हो दीस आनी बांगरोळ उत्सव सांगात आचरण करूंक मुरये बराबर हांव म्हणटां, सोमयान केल्यांत विचित्र. माय सोल ग्लोरिफायज द लॉर्ड, कित्याक ताणें आसर्यां केल्यान. सदैव जावं ताचें नांव, ताका जावं अर्गां आनी होगळाप. दुसऱ्या सुवातेर आयचो हो दीस हांगासर अशें आचरण करता आसतना ताका मस्तो जाणांनी मस्तो सलाह दिल्ली. मस्तो जाणां कडेन आमचो बांगरोळ उत्सव आसा म्हणटाना बांगरोळ उत्सव घर येजमांत तिसऱ्या आयतारा जांबळी काल्लार मुस्तायकी
बँड ना हांगी पुरशांव ना हांगी म्हणून मस्त सवालां म्हाका केल्लीं ताका म्हाका आज जाप दिवंक जाय हें कित्या खातीर अशें जालें गी म्हूण. आदल्या वर्सा म्हणजे 2023 जानेवारी 17 तारीखेर हांव लुड्स शारांत थंयसर मोरयेमायेच्या श्रायनांत 6 दिसांची रेतीर करतना हांव थंयसर बेर्नाडेत मागणें केल्ल्या जाग्यार मागतालो. कितें गी म्हाका मोरयेतावन एक इनसायट मेळिल्लें. उपरांत थंयसर आसल्या बासिलिकाच्या त्या कोपेलांत साक्रामेंताचें आराधन 2-3 वरां हांव करनासतना ह्यो विशय हांवें सोमयाक सांगल्लो आनी सोमयान म्हाका दिल्ली ही जाप, विजय तुवें भावार्थी शिक्षणाचो उत्सव एक दुसऱ्या रितीर करी जय आनी बरी देख सकाळांक दी जय प्रस्तुत काळार. आनी मस्त हांवें चिंता पाटयलें आनी लोकांची स्थिती प्रस्तुत काळार पळयत आसतना कोणा कडेन की पयशे मागोन व्हडलो आवाज करन ना 80% पयशे वेस्ट करच्या बदलाक कांय शिकापनांतल्यांक गरजेवंतांक आदार दिल्यार तो पवित्र पुस्तकान सांगलो जुबलेव म्हणलें म्हाका तीर जाल्लें and I remained firm in this my decision and communicated to Bishop last year before we inaugurated this session. हांवें सांगलें सायबानो म्हाका अशें मोतीक येता आनी बीस सायबान म्हळें अशेंच करूंक जाय, यू गो हेड म्हणून म्हाका पयलें ग्रीन सिग्नल दिल्लें आमच्या गवळी बापान. देखून आमचें भावार्थी शिक्षण आज ह्या बांगरोळो जुबलेव पर्पल कलराचेर होंदोन ना, बांगरोळो जुबलेव बँडांचेर होंदोन ना, बांगरोळो जुबर व्हडलो आवाज करच्यात होंदोन ना, बगार कन्वर्शन ऑफ हार्ट, because catechesis is not head level, it is heart and hand level. This is my principle in India. देखून हेंच धोरण मोतीन दवरनो हो जुबलेव आज आमी आचरण करता. तुमच्या मोगाक आनी पाठिंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटना आज वेदीचेर मानाची ह्या कार्याच्या अध्यक्षपणाची बसका सोबोवच्या मोगाळ गवळी बापानो, मुखेल सोयरो जावन मानाची बसका सोबोवच्या भारतीय कॅथोलिक बिस्पा मंडळी क्रिस्तांव शिक्षण आयोग हाचो चेअरमॅन अधिक मनाधिक दोतोर जॉर्ज पल्ली परंबिल, मियावो दियोसेसीचो अरुणाचल प्रदेश हाचो बिस्प, मुखेल सैरे मंगळूर दियोसेसीच्या गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी मानेस दोतोर जॉन एडवर्ड डिसिल्वा, सान लुईस कॉलेजीचे निवृत्त सहायक प्रिन्सिपल, तशेंच मंगळूर दियोसेसीच्या कुटुंबा जिविता केंद्राची रिसोर्स पर्सन एंड फॅमिली कावन्सिलर मानेस्तीन दोतोर जुडी पिंटो, आनी तशेंच मंगळूर दियोसेसीच्या गवळी केंद्राचे निर्देशक आनी आमच्या घरचे वडील मनाधिक संतोष रॉड्रिगस बाब, मंगळ ज्योती संस्थांत सेवा दिलेली धार्मीक भयणी पैकीची प्रतिनिधित्व करची सिस्टर सेवरीन कार्स्ता अर्सुलायन मेळाची धर्म भयण, कोर्डेल फेर्गजेचो विगार म्हजो सांगाती मानाधिक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस, मंगळ ज्योती संस्थेचो म्हजो बळवंत हात सहाय्यक निर्देशक मानाधिक दोतोर विन्संट सेक्वेरा, तशेंच जमलेल्या आदल्या डिरेक्टर बापानो, याजक बापानो, धार्मीक भाव भयणीनो, शिक्षकानो, भुरग्यांच्या आवय बापायनो, भुरग्यांनो, लायक भावार्थ्यानो, तुमकां सोमेस्तांक वंदन आनी प्रणाम. आज आमकां संस्थ्याक मात न्ही मंगळूर दियोसेसीक महत्वाचो संभ्रम. इट इज अ डे ऑफ फेथ सेलिब्रेशन. फाटल्या 50 वर्सांनी ह्या संस्था मुखांतर आमच्या दियोसेसीन देवान जायते विचित्रां केल्यान. पवित्र पुस्तक, क्रिस्तांव शिक्षण, देवस्तुतेच्या मिसावान मंगळा ज्योती संस्थो आख्या भारतान एज पर द रिपोर्ट गिवन बाय CCBI आमचो मंगळूर दियोसेसीचो संस्थो उंचल्या आनी पयल्या स्थानार आसा म्हूण सांगूंक संतोश पावता. आमच्या दियोसेसींत भुरग्यांचें तशेंच व्हडांचें भावार्थी शिक्षण भोव सुवेवस्थीत रितीन जावन आसा म्हणच्याक दुबाव ना. भावार्थ्याच्या देण्या पासत देवाक आमी दिन वाचतना ह्या मिसावांत हर एका इस्कॉल आनी फिर्गसांनी गरिश्ठ अंक जोडलेल्यांक सन्मान करच्या कार्याक जाल्ल्या तुमकां हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव स्वागत मागोवंक संतोश पावता. पयल्यान पयलें हांव स्वागत म्हणटा आमच्या अध्यक्ष गवळी बापाक.
हे दियेसीचें कार्य ताच्या प्रमुख मिसावाचो वांटो एक दियेसीचो गवळी बाप क्रिस्तांव शिक्षणाचो उंचलो आनी प्रमुख शिक्षक बिशप इज द कॅटेकिस्ट ऑफ कॅटेकिस क्रिस्तांव शिक्षणाक आनी भावार्थी जिविताक ताणें दिवचो पाठिंबो विशेश आमच्या आपोवण्याक पळो दिवन आज गवळीक भेटी ताणें रद्द करून आमच्या खातीर दियेसीजे खातीर तुमी मोगान आयल्यात मोगाळ गवळी बापानो तुमचें येणें आमकां पुरदेणें तुमकां आमी सर बरोवन तुमच्या संतोशान मोगाचो स्वागत म्हणटा हार्टी वेलकम टू यू डियर बिशप आय एम व्हेरी हॅपी अँड ग्लॅड to welcome Most Reverend Dr. George Palliparambil SDB. He is the Chairman Bishop of Catechetic CCBI Commission for Catechetics and Bishop of Miyawar Diocese in Arunachal Pradesh. Dear Bishop, your presence is miraculous one, and your presence really represents the entire Catholic Bishops' Conference of India. And it doubles our joy today in our diocese. As I thank you for all your support and encouragement, I wholeheartedly welcome you for this Golden Jubilee celebration. Hearty welcome to you. आज वेदीचेर आमचे मदें सोंपता आमची मुखेल सैरो मानेस्त दोतोर जॉन डी सिल्वा आनी मानेस्तीन दोतोर जुडी पिंटो. दोतोर जॉन डी सिल्वा मंगळूर दियेसीसीच्या अख्ख्या गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी आनी मानेस्तीन दोतोर जोडी पिंटो कुटुंबा जिविताची सालादरण संपन्नमूळ व्यक्ती आनी आमची शिक्षकी तुमचो पाठिंबो आमच्या मिसावांत विशेष सगळ्या दियेसीसीच्या लायक भावार्थ्यांक तुमी आज प्रतिनिधित्व करतात आमचेर मोग दवरून तुमी हांगासर आयल्यात तुमकां आमच्या सर्वांच्या नांवी मोगाचो येवकार मागता. बाप अँटनी शेरा क्रिस्तांव आमच्या कॅथलीक बोर्ड ऑफ एज्युकेशनाचो सेक्रेटरी गरजेच्या कारणा निमती ते हांगासर नात जाल्यार तांचो उडास आमी काडटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाप लियो लासरादो सहाय्यक थंयसर कार्यदर्शी ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर स्पिरितान ते आसात तांकां स्वागत म्हणटा. मंगळ ज्योती संस्था गवळी केंद्रांत मिसांव चलयता. खंयचेंय काम करीचें जाल्यार आमकां घर जायचें आनी घरा एक बापूय जायचें आनी तो बापूय आमचो कोणूच न्हय आमच्या गवळी केंद्राचो निर्देशक मानदीक बाप संतोष रॉड्रिगस. तांचो पाठिंबो आमच्या संस्थेच्या अभिवृद्धेंत आनी सर जमोत्यांनी आनी सर वावरांनी विशेष आसा कितेंच दुबाव ना. आयच्या दिसा तांगे एक कार्यक्रम आसलें तांणी रद्द केलें म्हळ्यार आमचेर तांकां मस्त मोग आसा. तुमी व्हरतो सॅक्रिफीस केला तुमचो पाठिंबो आसा मागण्याचे याजाक तुमी हांगासर आयल्यात तुमच्या मोगाक ऋणी जावन मोगाचो येवकार मागता. हार्टी वेलकम टू यू फादर संतोष. मंगळ ज्योती संस्थान फाटल्या 50 वर्सांनी डिरेक्टरां बरोबर थोड्या धार्मीक लायक भयणींनी सेवा दिल्या. ताका सोमेस्तांक प्रतिनिधित्व करच्याक आमचे मदें आजार आसा अर्सुलायन धार्मीक मेळाची भयण सिस्टर सेवरीन कारास्ता. विशेष करून अर्सुलायन धार्मीक मेळाचें काम कॅटेकिजीस तुमच्या सेवेक आमी आभारी. देखून आमच्या आपोवण्याक पळोवन आयल्या तुमकांय मोगाचो स्वागत. आयचें कार्य ह्या सोबीत भाग्यवान कुर्साक समर्पण दिलेल्या कॅटेकेटिकल एनवायरमेंट आमी म्हणटा ह्या पिरकेजीच्या वातावरणान चलता. हाका प्रमुख कारण आसात ह्या आमच्या कार्याचे म्हणयेत आमी आमकां रावोंक आनी करूंक दिल्ल्याचे गुरकार ह्या पिरगजीचे विगार बाप मानदीक क्लिफर फेर्नांडीस. मंगळ ज्योती संस्थेच्या वावरान हर एका क्षेत्रांनी हर एका घडये तांचे कडेन विचारल्यार ते ना म्हणनान तुमचो पाठिंबो भोव मोठो. आयच्या दिसा तुमच्या हेर पिरगजीच्या राटावळी मदेंय तुमी आमच्या मदें आसात. तुमकां मोगाचो येवकार. आमच्या संस्थेक संपूर्ण रितीन सदांच सहकार दिवचो आनी तशेंच क्रिएटीव रितीन चिंतचो नवीकरण हाडचो आदार दिवचो एकमात्र व्यक्ती आसा जाल्यार आनी आज हे सभा कार्यक्रमाचें गुरकारपण वयशिल्लो जावन आसा आनी म्हजें काम हळू केल्लो मानादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा प्रस्तुत पवित्र पुस्तक आयोगाचो कार्यदर्शी आनी आमचो सहाय्यक जावन तो वावर करता. फादर तुमकां मोगाचो येवकार.
आयच्या ह्या कार्याचे केंद्र व्यक्ती तुमी जावन आसात. आमचे याजक तशेंच 10व्या क्लासींत दोतोरनीत उंचल्या स्थानार आपणायिल्लीं भुरगीं तुमी आनी तशेंच तांची पेरंट्स आवय बापूय दियेसेसीच्या विविध कोनशांतावन तुमी हांगासर आयल्यात. तुमकां तुमच्या वडिलांक विविध इस्कॉलांतावन आयिल्ल्या शिक्षकांक कोऑर्डिनेटर्सांक मंगळ ज्योतीन चलयिल्ल्या विविध स्पर्धांनी इनामां जोडलेल्यांक तशेंच आमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक इश्टांक याजकांक धार्मिकांक दियेसेसीच्या देवस्तुती आनी क्रिस्तांव शिक्षण समितीच्या सान्यांक एकाच सुत्रान हांव म्हणटा स्वागत सुस्वागत. हार्टी वेलकम टू यू डियर फ्रेंड्स. आतां मोगाचो संकेत जावन मानाच्या सैऱ्यांक हांव एक जुबलेवाचें शॉल पांगरून मोगाचो येवकार मागता. देव बरें करूं. Kindly put your hands together as Father Vijay Machado is felicitating all our guests. Thank you, dear Father Vijay, for your endearing words of inclusive welcome. On behalf of the gathering, I extend a hearty welcome to you too. There is a lot of talent in our diocese, and Mangala Jyothi keeps tapping these talents regularly in the form of Bible quiz, essay competitions, etc. May I now request Most Reverend Dr. George Palliparambil, Chairman, CCBI Commission for Catechetics and Bishop of Miao Diocese, to honor the winners of essay and Bible quiz competitions. I also request Dr. John De Silva and Dr. Judy Pinto to join in honoring the winners. May I request Mrs. Lavina Dikuna and Mrs. Preeti D'Souza to announce the names of the winners, essay competitions first, followed by Bible quiz competition. समिस्तांक बरो दीस दिवं. मंगळ ज्योती केंद्रान बंगार उत्सव वर्सा क्रिस्ती शिक्षण आनी मौल्य शिक्षण शिकोवच्या शिक्षकांक भवार्थी शिक्षणा मुखांत कुटुंबा जिणेचेर प्रभाव इम्पॅक्ट ऑफ फेथ एज्युकेशन ऑन मॉडर्न फॅमिलीज म्हणल्या विशयाचेर आसा केल्ल्या प्रबंध स्पर्धेच्या विजेत्यांक आतां इनामां वांटतलें हांव. कोंकणी विभागांत पयलें स्थान लाभलां रिठा लता डिसिल्वा, सेंट ब्रिजिट्स चर्च सुळ्या. दुसरें स्थान दोगांक फावो जालां सिस्टर मोंती डिसोजा, सेंट फ्रांसीस आसिसी चर्च नायनाड, आनी ऑर्ड्रीन डिसोजा, मोस्ट होली सेवियर चर्च आग्रार. तिसरें स्थान लाभलां लिली नोरोना, सेंट रीटा चर्च काश्या. इंग्लिश विभागांत पयलें स्थान लाभलां जॅनेट फेलिसिटा डिसोजा, सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस चर्च सुरतकल. दुसरें स्थान दोगांक लाभलां सिस्टर प्रियांका डिसोजा, SRA, क्वीन्स ऑफ द अपॉस्टल्स कॉन्वेंट वामंजूर, आनी संध्या डिसोजा, गार्डियन एंजल्स चर्च आंजेलोर.
तिसरें स्थान लभलां जॉन फुटाडो सेंट रिटा चर्च काश्या. मौल्य शिक्षण विभागांत पयलें स्थान लभलां रोशन एंटनी मास्करेनस सेंट इग्नेशियस इंग्लिश मीडियम स्कूल पालड़का. दुसरें स्थान लभलां रोजिना फ्लॉरेंस डिसोजा सेंट जोसेफ्स हाई स्कूल बचपे. Consolation prizes: Sandrick D'Souza, Sacred Heart of Jesus Church, Surathkal. Anita D'Souza, Holy Spirit Church, Mukka. Preethan Renita Pereira, St. Aloysius Gonzaga School, Kodialbine. Minora Rosie Norona, Saint Rita Church, Kashya. Sister Michelle Savita D'Souza, Saint Charles Borromeo Convent. Sister Janet Rodriguez, Mary Immaculate Convent, Ujire. Sister Antoinette D'Souza, Queen of the Apostles Convent, Wamanchur. देव बरें करूं. दिएसेसच्या पवित्र पुस्तक आयोगान देवाच्या उतराच्या आयताराचे संभ्रमणे उदेशी जुवांचे सुवार्तेचेर मांडून हाडल्या दिएसेजी हंताच्या बायबल क्विजाच्या विजेत्यांक आतां इनामां वांटता. तांणी फुडें येवन मान स्वीकार करूंक विनंती करता. 18 वर्सां सकयल्या विभागान पयलें स्थान आपणायता Aaron Savio D'Souza, Saint Anthony Church, Allipade. दुसरे इनाम नविता रेगो, Saint Lawrence Church, Bondel. तिसरे इनाम सोनल डिकोस्टा, Saint Joseph Church, Bachpe. अठरा वर्सां वयल्या विभागान पयलें स्थान आपणायता रेनाटा यूनिस फर्नांडीस, सेंट सेबास्टियन चर्च, बेंदोर. अठरा वर्सां वयल्या विभागान पयलें स्थान आपणायता रेनाटा यूनिस फर्नांडीस, सेंट सेबास्टियन चर्च, बेंदोर. दुसरें स्थान आविता सांतोमायो, माउंट कार्मेल चर्च, शिरताडी. तिसरें इनाम जैनेट डिसोजा, आवर लेडी ऑफ मिराकल चर्च, मिलाग्रेस.
Kindly put your hands together. I think you're not clapping enough. There'll be tax on all the claps from the 1st of April, so clap as much as you want today. We congratulate all the winners and thanks to all the dignitaries who did the honors. When you get associated with Mangala Jyothi, you gain a lot of experience. And we have two young hearts who will share their experience with us this morning. They will share their experience on how their faith has been enriched and how they have come to understand the Word of God better and the importance of catechism. First, I call upon Master Christian Vivian Rodriguez, Madeline High School, Mulki, to share his experience, followed by Miss Viola Slania Morris, Navachetana English Medium High School, Venur. वेदेर हजार असल्या गोळी बापांक विकार बापांक आणि हांगासर जमलेल्या सर्वांक म्हजे प्रणाम. सारके क्रिस्तांव शिक्षण जोडटली संतुष्टी मनशा देवाक भेटलेली व्यक्ती केदींच निराशी जायना. देखून किर्तनगार आमकां सांगता देवाक सोदतल्यांची काळजां संतोष सोडतात. असली व्यक्ती शेतांत वावर करतना दिर्वे पडलेले व्यक्ती परी. क्रिस्ती शिक्षण आमच्या क्रिस्ती जिविताची मुळावी बुन्याद जावन आसा. क्रिस्ती शिक्षणा वरवीं आमी देवाक सोदूंक आनी जिजू आमच्या सोडवणदारा विशयी जाणा जावंक आमकां आनी आमच्या समर्थीची सता शिकोवंक आमकां क्रिस्ती शिक्षण एक आदार जावन आसा. देवाचे उतर वाचून ते नियाळूंक आमकां प्रेरण दिता. कुटाम क्रिस्ती जिविताचें एक पाळणें जावन आसा. म्हाका म्हज्या ल्हान प्रायतावनूच म्हाका म्हज्या आवय बापायन भावार्थी शिक्षणाची रूच दिल्या. देवाक खरेपण वळखून ताणें दिल्ले उपादेश पाळोवंक आनी ताजो खरो पाटलाव करून चलोवंक म्हाका एक क्रिस्ती शिक्षण एक आदार जावन आसा. हेरांक बगसूंक, हेरांचो मोग करूंक आनी हेरांक आमच्या तांकी भितरली कुमोग करूंक क्रिस्ती शिक्षण म्हाका एक बळवंत एक हातेर जावन आसा. म्हाका म्हज्या बाळपणांतावन भावार्थीजींनी खरेपणी जियोवंक क्रिस्ती शिक्षण मुख्य कारण. फाटल्या 10 वर्सांतावन हांवें शिकिल्ले क्रिस्ती शिक्षणा वरवीं आमकां हेरांक बगसूंक, हेरांक कुमोग करूंक, हेरांक आमच्या तांकी भितरली कितें साध्य आसा तें सर करूंक क्रिस्ती शिक्षणा वरवीं आमकां साध्य जाता. आनी हेरांचो मोग करूंक, सर बरेपण करूंक आमकां सलीस जाता. हे वरवीं आमी इगर्जमतेक आनी समाजाक बरेपण हाडूंक शकता. म्हाका म्हज्या क्रिस्ती जिवितांत सबार बरेपणां म्हाका लाभल्यांत. आनी हांव ल्हानपणांत शिकिल्ली म्हजी सालती मागणी कितें आसा तें हांव इस्कॉलाच्या आनी इगर्जेच्या दोतोरणी वरवीं शिकोवच्या क्रिस्ती शिक्षणांत हांव शिकतां. हे वरवीं म्हाका म्हज्या समाजाक आनी इगर्जमतेक बरेपण हाडूंक म्हाका साध्य जाता. हे बरेपण म्हळ्यार हेरांक कुमोग करचें, हेरांक बगसूचें, म्हळ्यार हेरांक म्हणजे तांकी भितरली कितली कुमोग जाता तितली सर करचें, हे जावन आसा बरेपण. इतलें सांगून म्हजे क्रिस्ती शिक्षणाची 2 उतरां वाक्यार करता. थँक्यू. देव बरें करूं. क्रिस्टियन विवियन रॉड्रिगीस भोवूच अपुर्बाच्या उतरांनी ताचें कितें अनुभव ताका जाला ताणें आमचे सवय वांटून घेतला. जोरान ताळयो पेटून ताका आमी उल्हासूचें. तशेंच मुखार येता वियोला स्लानिया मॉरस. मोगाच्यानो पापा जुवांव पावल दुसरो सांगता क्रिस्तांव शिक्षण म्हळ्यार क्रिस्तांवची न्ही संपूर्णयेन जियोवच्याक भुरग्यांक क्रिस्तांव शिकोवणेन वेवस्थीत रितीन तरबेत करचें. हांव वियोला स्लानिया मॉरस वेनूर क्रिस्त्रायाची फिरगजींतली आनी नवचेतन इंग्लीश मिडियम इस्कोलांत 10व्या क्लासीन शिकता. इगर्जेंत तशेंच इस्कोलांत 10 वर्सां दोतोरणेच्या क्लासीक चुकोन आसतना हजर जाल्ल्या म्हजो अनुभव सांगूंक संतोश भोगता. सर्वेस्पर देवान म्हाका ताच्याच सारकेसो आनी रुपासो जावन रचला. हांव पयल्या सुवातेर देवाची रचना. देव म्हजो रचणार, तो म्हजो मोग करता, म्हाका चलयता म्हणलें समजल्या. ह्या क्रिस्तांव शिक्षणा वरवीं जेजू क्रिस्ताची वळख
भावार्थाचो उजवाड पवित्र पुस्तकाची जनवाय हांवें जोडल्या. जेजू बरी जावंक क्रिस्ती लिसांव प्रेरण जाला. शिक्षकांनी सर्गाची वाट दाखोवन दिल्या. जेजू म्हजो खरो इश्ट आनी सोमी म्हूण हांव जाणा जाल्यां. पवित्र पुस्तका विशीं आनी भावार्थाच्या सत्या विशीं शिकल्या. हेरा सांगाता संबंद कसो बरो करचो आनी नैतीक जिणी कशी सोबोवची म्हणलें समजल्या. जिवितान दिसपडते मागचें देवाच्या उतराचो मोग, मीस, प्राचताचो संस्कार, पेल्याचो मोग, बरो संबंध, मावल्या बरी जिणी जियोंक म्हाका आदार जाला. हांवें क्रिस्तांव शिक्षणाचो मोग केला तर म्हज्या मम्मी पप्पाचो प्रोत्साव आनी मार्गदर्शन कारण हर एका आयतारा दोतोरनीक वचोंक प्रेरण जाल्ल्या म्हज्या मम्मी डॅडीक आनी पयल्या शिक्षकाचो उपकार बावुरता. म्हाका ल्हानपणार मागण्याची रूस देवाची वळख दिल्ल्यान आज म्हाका अभिमान भोगता. आधुनीक काळार माध्यमा संगीत येतना क्रिस्तांव शिक्षण म्हाका भावार्थी जिवीत शेगुणांनी भरलेले जिवीत जियोंक आदार जाला. शैक्षणिक शिकप जड्याचें जातना क्रिस्तांव शिक्षण मोतीक समाधान आनी धैर्य दिवंक पावलां. म्हज्या क्रिस्ती शिक्षणाच्या पयनार म्हजें इस्कॉल, शिक्षकां आनी फिरगज म्हजें आनी कुटुंब जालें. आज हांव भावार्थांत देव बिरांतेन आनी जनवायान वाडल्या तर याजकांचें, धार्मीक भयणींचें आनी शिक्षकांचो पात्र प्रमुख तांचोय ह्या सुवाळ्यार हांव उगडास करतां. निमाणें क्रिस्तांव शिक्षण आखेर जायना. हें निरंतर संवसारी शिकप संवसारी जिवीत फळाबरीत करता, पूण क्रिस्तांव शिक्षण सर्गींचें जिवीत दाखयता. आज हांगासर आमकां मंगळूर दियेसीच्या भुरग्यांक सांगाता हाडून अभिनंदन कार्यांत भाग घेवंक अवकाश करून दिल्ल्या गवळी बापांक, याजकांक आनी सर्वांक आभारी जावन आसा. सर्वांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. वियोल्या तुज्या पुरबायच्या उतरांक आनी जोरान थाळयो पण ताका आमी उल्हासूचें. आमचे सांगात आनी एक व्यक्ती आसा, गेल्या त्या 10 वर्सांत हांव मंगळ ज्योती संगीताचे तसो अनुभव आसा. तो एक कॅटेकिस्ट तशेंच लूड्स सेंट्रल स्कूलान टिचर जावन आसा. इट इज नन अदर दॅन आयवन मस्करिनस. ही इज गोइंग टू शेअर हिज एक्सपिरियन्स विथ अस. देव बरो दीस दिवन तुमकां सर्वांक. वेदीर हजर आशिल्ल्या गवळी बापांनो, तशेंच गेस्ट बिशप, डिरेक्टर बापांनो, सहायक डिरेक्टर बापांनो, यासक बापांनो, धर्मीक भयणींनो आनी सन्मानीत जावच्या भुरग्यांनो आनी वडिलांनो, तुमकां सर्वांक म्हजे प्रणाम. मंगळ ज्योती संस्थो आपलो बंगरोत्सव आचरण करच्या संदर्भी संस्थ्याक हांव अभिनंदन आनी परबी पाठयतां. फाटल्या 50 वर्सांनी मंगळ ज्योती संस्थ्यान जायतीं नवीं मेटां काडल्यान. फिरगज म्हटार सांगचें तर लितुर्जीक समज जाली गितां पुस्तकां, देवाच्या शब्दाचो संभ्रम, आयताराच्या मिसाक लगती जाल्ली प्रार्थना जायत्या रितीन आमकां उपकाराक पडल्यांत आनी लितुर्जी भोव अर्थभरीत करूंक आदार दिवन आसात. प्रत्येक रितीन आयतारा आनी फेस्ता परबेक बाप रॉनी सर्वान रचून संगीत सजोवन ऑडियो रुपार आमकां फावो केल्ल्या किर्तना खातीर बाप रॉनी सरांव तुमकां हांव आभारी जावन आसा. तशेंच संस्थ्यान छापिल्लीं गितांची गायनाची नोटेशन पुस्तकां आनी इतर रिलिजियस पुस्तकां आम्हा सर्वांक भक्तीपणान मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आदार दिला. हाचे वरवीं आमचो भावार्थ वाडला आनी लोकांक भोव उर्बेन आनी भक्तीपणान मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक उर्बा दिवन आसा. गायन पंगडाक तरबेती दिवन देवस्तुती अर्थभरीत केल्या. तशेंच आयताराचें क्रिस्ती शिक्षण भोव उंचल्या मट्टार चलून आसा. हाका लागती जाल्यार सर पुस्तकां मंगळ ज्योती संस्थ्यान आमकां तयार करून दिल्यांत आनी आमी मंगळ ज्योती संस्थ्याक आभारी जावन आसा.
क्रिस्ती शिक्षणांतल्यान आमच्या भुरग्यांचो भावार्थ आनी भक्तीपण वाडला म्हूण सांगूंक म्हाका भोव संतोश पावता. इस्कॉलाच्या मट्टार सांगचें तर कातोलीक भुरग्यांक क्रिस्ती शिक्षणाचें पुस्तक छापून क्रिस्त विशीं आनी आमच्या धर्मा विशीं चड वळख दिल्या आनी क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक आदार दिला. तशेंच इतर भुरग्यांक मौल्य शिक्षणा विशीं पुस्तकां छापून भुरग्यांक मौल्य आदारीत शिक्षण दिवंक कुमक करनासा. हर एका वर्सा 7व्या आनी 10व्या वर्गाच्या भुरग्यांक संस्थेंत देशाची मट्टार परीक्षा मांडून हाडून आनी उत्तीम अंक जोडिल्ल्या 10व्या वर्गाच्या भुरग्यांक शाळा मट्टार सन्मानीत करनासा. आमकां लायिकांक फाटल्या 50 वर्सांनी मंगळा ज्योती संस्थान मागणें करूंक आनी चड वेळ मागण्या ध्यानांत सरूंक आदार दिवन आसा. आमी जेन्ना कश्टांत आसतना आमचो भावार्थ दंडलतना आमकां आमचीच दियसेज फिरगज आनी मंगळा ज्योती संस्थो आमकां देवा सरशीं परत आपूण हाडूंक आदार दिला. संस्थान लायक असो भावार्थ वाडयला आनी आमकां भक्तीपणान मागणें करूंक कुमक दिल्या. भावार्थ वाडोवन क्रिस्ताची खरी वळख करून दिल्ल्या मंगळ ज्योती संस्थेचो बंगरोत्सव आचरण करच्या संदर्भी फिरगजेक आनी इस्कॉलाक फावो जाल्ल्या सर बरेपणाक आनी उपकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आभारी जावन आसा. तशेंच संस्थ्याक आनी आडळित मंडळी सर सांद्यांक बरें मागता आनी देवाची विस्नार बेसांवां ह्या संस्थ्याचेर देव नोंदी म्हूण मागता. प्रत्येक रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो डिरेक्टर बाप विजय मचादो आनी सहायक डिरेक्टर मानादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा हांकां तांणी ह्या संस्थ्याक दिल्ल्या सेवे खातीर हांव तांकां शाबासकी पटयतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. मंगळे ज्योती संस्थो सदांच जिवाळ आसूं आनी आम्हा सर्वांक कुमकेचो हात जावन दी म्हूण म्हजें मागणें. म्हजे अभिप्राय उसारून सांगूंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या मंगळ ज्योती संस्थ्याक हांव आभारी जावन आसा आनी सर बरें मागता. सर्वांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. माने साहेबान सर दोतोरने शिकोवच्या टिचरां तर्फेन तुजो अनुभव मंगळा ज्योती सवय कितें अनुभव आसा तो आमचे सवय वांटून घेतलाय. जरान थाळयो पण आनीक 100 वर्सां ताणें कॅटेकिझम टीच करचें जावं दी म्हूण आमची आशा. We have amongst us one who has rendered a lot of service in the field of education, and he was also the former vice principal of St. Aloysius College. He has worked tirelessly and selflessly whenever he was given the opportunity to serve the diocese. Presently, the secretary of Mangalore Diocese Pastoral Parishad for a second term. Ladies and gentlemen, put your hands together as I request Dr. John De Silva to share his thoughts with us on this special day. आयच्या बंगराळ उत्सवाच्या कार्याचे अध्यक्ष आमचे गोळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पॉल साल्टाना, वेदिरसच्या गोळी बापानो, याजाक बाबानो, मनाच्या सैरानो, मोगाळ भुरग्यानो, तांच्या आवयनो आनी धार्मीक भयणानो. पयल्यान पयलें मंगळजी संस्थ्याक हांव तांच्या बंगराळ उत्सवाक अभिनंदन पाठयतां. गेले त्या 50 वर्सांनी आमचे आत्मीक वाडावळेक, भावार्थाच्या वाडावळेक, आध्यात्मीक वाडावळेक आमच्या आनी आमच्या भुरग्यांक ह्या संस्थेंतल्यान आमी मस्त फायदो जोडला. हांगा वावर केल्ल्या सर ह्या जागांचो आनी सर सिबंदेचो आमी उपकार भोवता आसतना फाटल्या ह्या प्रस्तुत अवधेंत वावर दिवच्या बाप विजय मचादो डिरेक्टर बापांक आनी सह डिरेक्टर बापांक बापा विन्सेंट सिक्वेरा तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज आमचे मदें आसात एचिवर्स. तुमकां म्हजे उल्हास
आनी अभिनंदन आनी खंडीत जावं प्रणाम. कित्याक म्हळ्यार तुमी प्रत्येक जावं भुरग्यांनी तुमचे इंगड सब्जेक्ट्स आसात ताचे सांगाता सांगाता तुमी आमचे दोतोन क्रिस्तांव शिक्षण बरेंकन शिकोवन हातूंत साधन केलां. मस्तपटी आमी क्रिस्तांव शिक्षण निग्लेक्टचें उरलें कितें मुखार गरजे पोवता तें शिक्षण शिकचें मस्तपटी सबार भुरगीं तातूंत आसतात पूण गरजेचें खंडीत जावं क्रिस्तांव शिक्षण आमची मुखल्या जिन्य गतीक बरें पंचांग दिता. देखून तें तुमी बरें साधन केलां. देखून तुमकां परत म्हजें वंदन पटयता आनी अभिनंदन पटयता. मोगाळ भुरग्यांनो, साधन केल्ल्यांनी वगत बसोंक ना म्हणटा म्हजो मोगाचो विज्ञानी न्यूटन तुमी जिनी वाचल्या तर 85 इयर्स एक विज्ञानी आशिल्लो, श्रेश्ठ विज्ञानी, आदल्या विज्ञाना पैकी श्रेश्ठ विज्ञानी तो फिजिस्ट, मॅथमॅटिशियन, थियोलॉजी, फिलॉसॉफीत आपुणातले जागे ना, बोकडेन आपुणातलो पालो ना म्हणटा तशेंच न्यूटन आपुणातलो जागो ना. तो दवरलो विज्ञानी. पूण ताचीं उतरां हे कितें म्हळ्यार साधन करतले न्ही वगत बसोंक ना म्हणून ताणें सांगून तो 85 इयर्स म्हजे रिसर्च करत गेलो आनी साबार रिसर्च ताणें दिलें. आनी मुखल्या फुडाराक हर एकल्या की ताणें सांगलें स्वप्न या आनी स्वप्नां जारी करूंक प्रयत्न करया म्हणून. देखून ताचें उतरां न्यूटनाचीं उतरां आमी हर एकल्यांनी साधन करूंक जाय. देखून इफ यू थिंक as hard as I did, you will get similar results. ताणें कितलें फलितांश आपलायलां तें आमी करूंक हर एकल्यांनी शकता म्हूण सांगता. त्या देखून तुमकां एक म्हणजे 2 उतरां. आमी इस्रायल घरा बरी उलय जाय. इस्रायल घरा बरी म्हणजे हिब्रू भास न्हय. आमची भुरगीं केदाळ विचारले तूं कितें जाता म्हणून विचारल्यार डॉक्टर, इंजिनियर या लॉयर या बिजनसमॅन तशें सांगतात. पूण इस्रायल घरांक जर तुमी उलयल्या ते तशें उलयना. तांची भास विंगडत आय बिकम ए एचिवा, अ सायंटिस्ट, नातल्यार आमचे नोबेल लॉरेट या फाउंडर ऑर CEO हे क्वेश्चन जाल्यार आनी क्वेश्चनांनी उलोवचें हुद्दे हायेस्ट पुलीस ऑफिशियल, जज तशें परत आनी उलोवचें. आमचे उरलें कितें उलयना ते आनी ते स्वप्न येतात आनी ते स्वप्नां जारी करूंक प्रयत्न करतात. देखून तुमी नेटार पळयल्यार ज्यूज आर नंबर 1 अचिवर्स. ताच्या उपरांत पुरा फाउंडर्स इस्रायलायट्स, पुरो CEOs इस्रायल व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी तुमी पळयल्या पुरो तेच. कित्याक ते स्वप्न येता आनी स्वप्न जारी करूंक प्रयत्न करतात. आमचे पैकी तुमी आयल्या वार पळया, पयलेंच्या आयल्या वार पळया. आमच्यांत थोडे दिसां आदीं आमचो अनिल सेक्वेरा 25 इयर्स आनी यंगेस्ट जज जालो. ताच्या पयलें स्पर्शा 10 जाताना तें डिसायड केल्लें हांव जज जातलें तें म्हणून 1-2 फावटी सक्सेस जावंक जालें जाल्यार हट सोडून जज जालें. आमचो फिलिस लोबो म्हणून तुमी आयकलां न्हू पुरो. आतां प्रस्तूत ताका 26 वर्सां प्राय. वामजेर इंजिनियरींग कॉलेज शिकता आसतना तो सांजेचें गॅरजी घेतालो. दुबळो भुरगो न्हय, गॅरजी येतालो कित्याक म्हळ्यार ताचें पॅशन आसलें मिशनरी शिकोवंक. देखून तो शिकून जाल्या उपरांत आतां प्रस्तूत कॅनडा आसा. ल्हानशें स्टँट डिवायस केल्लो भुरगो आमचो आनी तें आतां सगळ्या वर्ल्डाक ट्रॅवल करता आनी सांगता तें कशें बसयचें डॉक्टरांक तो शिकयता. सगळ्या डॉक्टरांक शिकयता कशें बसोवचें तें ल्हानशें. आमचे पैकी केविन मातायस म्हणजे नीट इंजिनियरींग कॉलेजीन भुरगो जावन शिकतना ग्रेस्त कुटुंबाचो भुरगो पूण सांजेचें गॅरजी घेतालो. जोडूंक न्हय पूण मिशनरी शिकोवंक. आनी ताणें डिवायस केल्लें फास्टेस्ट मोबायल, हायेस्ट स्पीड आसाचें मोटर बायक डिवायस केल्लो आमचो तरणाटो. प्रस्तूत तो 30 आनी 3 वर्सांक प्राय आसा. पूण केल्लें ताणें 20 आनी 1 वर्स प्राय. मागीर ताका एक ऑस्ट्रेलियन कंपनीन कितलेय करोड दिले आनी बाय केलो. ताणें फास्टेस्ट मोटर बायक डिवायस केल्लें. आमचो लायनल आरान्ना आसा चार्टर्ड अकावंटंट, फर्स्ट यंगेस्ट चार्टर्ड अकावंटंट एट दॅट टायम. 24 इयर्सांनी BCom 3 वर्सांनी CA पास जालो फर्स्ट अटेम्प्टा. आनी कितलेंय नंबर दिवेत पूण हे पुरो 8 वर्स म्हाका वळखीचे. आनी तांणी 10वी जावच्या पयलीं ते घट्ट निर्धार केल्लो मुखार कितें जाता म्हणून. देखून ते स्वप्न येयलें आनी स्वप्नां जारी केलीं. देखून तुमकां हर एकल्याकी एकच एक उतार दिता. हर एकल्यानी स्वप्न या, स्वप्नां जारी करया, न्यूटना बरी चिंतया आनी इस्रायल घरां बरी तुमची भास जावं. ना तर संतिमनाचे बूक वाचया. तुमी कोंकणी क्रिस्तांव शिक्षण मस्त मुखार पावल्या. संतिमनाची बूक वाचया.
क्रिस्ताचे आमच्या समाजीक क्रिस्ताचे मुखामळ जाया आमकां सबार आंगात आसात याजक भाव आसात धार्मीक भयणी आसात क्रिस्ताचे मुखामळ आमच्या समाजाक जावन आनी क्रिस्ताची सुवार्थ प्रगट करचे ही एक बरें नागरीक जावन मुखार वचया कित्याक म्हळ्यार त्या क्षेत्रांत नो कॉम्पिटिशन ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी. थँक्यू. देव बरें करूं. डॉक्टर जॉन डिसिल्वा. भुरग्यांनो तुमकां स्वप्न सांगलां स्वप्नया आनी स्वप्नां जारी करूंक तुमकां सबार अवकाश मेळटले. Put your hands together once again for Dr. John. We have another eminent family catechist and a family counselor with us this morning. Much involved at Family Life Service Centre as a resource person, was a Hindi professor at St. Aloysius College and former vice principal of St. Aloysius College. It is none other than our chief guest, Dr. Judy Pinto. Ma'am, we are all ears to listen to you. Over to Dr. Judy Pinto. Thank you. वेदीर आशिल्ल्या आनी वेदी मुखार सोबच्या सर्वांकी म्हजे प्रणाम. हांव पुरो नांव काडना कित्याक म्हळ्यार उण्या वेळार उलयचें पडटा देखून हांव उलोवच्या संगतीक चड म्हत्व दिवन आसा. जॉन कितें उलयता म्हूण म्हाका गोतून हाडलें पूण ताचे भाशणाचे नेक्स्ट उलोवणें हांव उलोवंक अपेक्षिता. सक्सेस मेळ्ळा न्ही गी. आतां हांवें भुरग्यां कडेन उलोवचें एक्चुली. तुमच्या तोंडार इल्ली स्मायल येवी येता. सक्सेस मेळ्ळा न्ही. यू आर एचिवर्स ऑलरेडी. जॉन सरान सांगले बरी तुमी एचिवर्स. सक्सेस म्हणल्यार शब्दाक मस्त मस्त डिफरंट डिफरंट अर्थ काडयेत. म्हाका एक पासन जाला तुमच्या मुखार हांव दवरूंक अपेक्षिता. सक्सेस इज द सम ऑफ स्मॉल एफर्ट्स रिपीटेड डे इन अँड डे आउट. म्हळ्यार कालें करचें आमी सक्सेसांत हर एक दीस म्हणले बरी आमी मेटांक काडून सक्सेस करचें. तुमी तशेंच केलां न्ही. स्मॉल स्मॉल स्टेप्स काडून तुमी ह्या सक्सेसाक पावल्यात. आतां एकान सक्सेस जोडला तुमी आनी मस्त संगती आसात दुसरी दुसरी टॅलंट्स आसात आमी सक्सेस जोडयेत. पूण हांवें आतां उलोवचो विशय भुरग्यांनो तितकेशे दुसरो. आमी सक्सेस म्हणटाना आमकां संतोश जाता बट आर वी रेडी टू फेस द फेलियर्स. हांवें कावन्सिलर जाल्ले वरवीं म्हाका तर चिंता पयलें येवचें. सक्सेस म्हळ्यार वय संतोश जाता. फेलियर्स आमी हें करूंक साध्य सागे. तुमी मस्त पटी विमिंगड न्यूजांनी तुमी आयकोंक पुरो. एक म्हज्या काळजाक लागली एक न्यूज. एकदम IITंत एकदम टॉपर आसलो तो आनी ताच्या उपरांत बायल्या गांवांत वचून शिकलो आनी थंयच काम आनी केलें. ताच्या उपरांत मस्त पयशे जोडले पाटी आयलो हांगासर बरें घर बांदलें आनी पुरो. म्हळ्यार सक्सेस आफ्टर सक्सेस आफ्टर सक्सेस. बट एका दिसा ताणें ताका भुरगीं जालीं मागीर काजर जालो भुरगीं जालीं. एक दीस ताणें भुरग्यांक पयलें मारून बायलांनी ताणें सुयसायड केलें. तुमी आतां चिंतचें न्हय गी. ह्या संदर्भार आमकां हल एग्जाम्पल कित्याक दिवचें. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी फेलियराक रेडी आसा गी. दॅट पर्सन वॉज प्रोग्राम टू बी सक्सेसफूल. सक्सेस सक्सेस सक्सेस. बट आमकां फेलियर आमी कशें कान घेवयात. वो काळ AIचो. वॉट इज AI? आर्टिफिशियल. आतां तुमी उलयचे जायत गे. तुमी उलोवंक आसा आतां म्हजे कडेन. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो काल. पयलें कशें आसलें फिजिकल PQ म्हळ्यार कूड बरी बळादीक आसची. ताचे उपरांत जालें IQ. वॉट इज IQ? इंटेलिजंट कोशंट. तेंय आतां चलना. आतां कालें जाय आमकां इमोशनल कोशंट. भावनात्मक रितीर आमी कितली स्ट्रॉंग आसा. एचिवमेंट करा बट एचिवमेंट करतना आमी कशें करता. हाऊ डू वी एचीव. त्या वेळार आमची मनस्थिती कशी आसता. तातूंत इल्लें फेलियर आसल्यार आमी कशें फूड करता. ह्या विशयान आमी चिंतल्यार खंडीत जावन आज कालाची डिप्रेशन आनी असली पिडा येवंक खंडीत साध्य ना. देखून वी हॅव टू बिकम इमोशनली व्हेरी स्ट्रॉंग. आतां इमोशनली स्ट्रॉंग म्हळ्यार आमी कालें मरे सोदून आसा. आमकां समाधान जाय आमकां भलायकी जाय न्ही गे. डू वी वॉन्ट दॅट? वय की न्ही.
भुरगीं पुरा तकल्यांत. ओके, कितले जाणां हॅपिनेस जाय? नाका हॅपिनेस जाय? ओके, आतां तुमकां हांव थोडे शब्द सांगता, तुमी ताचे ऑपोजीट शब्द म्हाका व्हडल्यान सांगचे. ओके, आर यू रेडी? नो? हां, सॅडनेस, व्हेरी गुड. कॉम्पिटिशन, कोऑपरेशन, व्हेरी गुड. एंगर, being calm, very good. Cursing, blessing. Expecting, accepting, very good. Fearful, confident, fearless. Hurting, healing. ओके, पुरो इतले शब्द. आतां तुमकां खंयच्या खोशीचे शब्द जाय? पहिले की आतां सॅडनेस आनी पयल्या खोशीचे शब्द उरले, दुसऱ्या खोशीचे शब्द. तुमकां खंयच्या खोशीचे शब्द जाय? दुसऱ्या खोशीचे शब्द जाय, वय मो? आनी तेच शब्द आमकां इमोशनली स्ट्रॉंग करतात. सो थिंक ऑफ दोज. डू यू नो द पावर ऑफ थॉट? कितलो पावर आसा आमच्या चिंतपाक. आनी आमच्या चिंतपान मोगाच्या भुरग्यानो सदां न्हीद आमच्या चिंतपांत असलें आसल्यार हॅपिनेस, फियरलेसनेस, कॉन्फिडन्स असलें आमकां आसल्यार आमच्या जिणेंत खंडीत जावन बरें जातात. आनी वी कॅन कॉल आवर सेल्स एज इमोशनली इंटेलिजंट. सो वूड यू लायक टू बिकम इंटेलिजंट इमोशनली? मागीर कसलीय प्रॉब्लेम आसना आमकां. फेल जाल्यार ओके जाता, म्हळ्यार इट्स ओके. फेल जायनात मोस्टली. इमोशनली स्ट्रॉंग आसली फेल जायनात. बट फेल जाल्यार वी आर रेडी टू फेस द फेलियर. आनी ह्या दिशेन आवय बापूय आसात हांगा, ह्या दिशेन तुमी भुरग्यांक देख दिवचे. एक भुरगें इल्लेशें मार्क उणें काडना इल्ले तक्षण घरा हो कालून जालें, ताका कितले मेळ्ळे, हाका कितले मेळ्ळे. भुरगीं आसतात पळया, हें आसो नजो. आवय बापायनी देख जायचे भुरग्यांक. ल्हान ल्हान संगतींनी टेन्शन करचें आनी मार्कूच सक्कट म्हणचें. भुरग्यांक मस्त दुसरे टॅलंट्स आसतात तेंगे, ती टॅलंट्स ती यूज करून दित. आनी अशें केल्ल्या वरवीं आमची भुरगीं खंडीत संतोशान आसतलीं. Achievement is not only the thing. We have to be happy in life. And that happiness comes from emotional intelligence. Okay? देखून खंयच्याय सिच्युएशनांत आमी बऱ्यान आसया. म्हाका आज खंडीत जावन मंगळ ज्योती संस्थ्याक तुमच्या बंगरोत्सवाक हांव म्हजे हार्दिक शुभाशय पाठयतां. फादर मचादो, विजय मचादो, मस्त तेंपात जावन इल्लेशें आमी इल्लेशें परिचय जावन इल्लेशें क्लोज आसा. आनी म्हजो आमचो उडास दवरून तुमी आमकां हांगा कळल्यार इतर सन्मान म्हाका गोत्तून हांव ताका फावो घेवन जाल्यार तुमी आपयल्या कांय आयल्या. देव बरें करूं तुमकां. आनी हाचे उपरांत मस्त संगती मंगळ ज्योतीन करूंक आसात, ताका पुरा हांव बरें मागतां. कित्याक म्हळ्यार ते बूक आसात इतले बरें आसात, हांवें ताचे वापरलां हांवें आनी मस्त उपकारा पडल्यात. आनी हांगासर तुमी आसात, संतोशान रावया. लायफ इज व्हेरी नायस. लेट अस मेक इट मोर ब्युटिफूल. थँक यू. देव बरें करूं. डॉक्टर जुडी, तुमच्या इंटरॅक्टिव्ह उतरांक तशेंच आमच्या भुरग्यांक प्रोत्साह दिल्ल्याक. We have amongst us a shepherd who is leading his flock in Christ-like ways in far-off Miao Diocese, Arunachal Pradesh. Yes, he is our guest of honor, chairman of CCBA Commission for Catechetics and Bishop of Miao Diocese, Most Reverend Dr. George Palliparambil. May I call upon Father Vijay Machado to say a few words of introduction about our dear Bishop. दोनूच शब्द आमी येदोळ मस्त आयकले बाबीस साहेबा विशयान. हांव इंग्लिशान सांगता. सो हांवें पयलें तुमकां सांगलें इट इज अ मिराकुलस वन. तांणी हांगासर आसचें. आमी तांकां पयलें आपोवनातले. तांणी म्हाका फोन केलें, म्हाका हांगासर येवंक आसा मिटिंगा खातीर. ते दळ हांवें तांकां ह्या कार्यक्रमाक आपयतना हांव रावतां, हांव सांजे म्हणशेर आज आसता, मागीर म्हाकाय ताकाय बेंगलोर वचोंक आसा. आमी सांगात या म्हूण ताणें सांगिल्लें. वी हॅव ए मिस्टर्स मोस्ट रेवरंड डॉक्टर जॉर्ज पल्लीपरंबील, ए सालेशियन priest and bishop now.
of Miao Diocese in Arunachal Pradesh. He was born on 10th May 1954 and ordained to priesthood in the year 1982. And he was made Bishop of Miao Diocese 26 February 2006. He was consecrated on that day. He is a member of Federation of Asian Bishop Conference, म्हळ्यार एशियाच्या बिस्पाच्या कॉन्फरन्साचो सांदो. He is a catechist. तो एक क्रिस्तांव शिक्षण दिवचो शिक्षक. He is a missionary catechist. मिसांव गांवांत मिसांव थंय करचो विशेष रितीचो भावार्थी शिक्षक of North East India. And his contribution especially to the people of Manipur, ह्या दिसांनी जाल्ल्या घडितान ताचो पात्र मोठो आसा. And he is the present chairman of Commission for Catechist of Catholic Bishops Conference of India. I become the executive secretary of this commission. So, वो व्यक्ति is a very simple man. मोगासो सरळ व्यक्ती, man of faith, भावार्थी आणि धैर्याधिक व्यक्ती आणि with good human qualities. मनशापणाची एक स्वभाव ताचे थंय आसा. Adjusting with any place, anybody. कोणा सांगाताय तो बरसाता. असलो व्यक्ती आमच्या मध्ये आसा, आमकां वर्तो संतोष. Dear Bishop, we are happy and we would like to honor you on this Golden Jubilee occasion. So please accept a simple honor on this occasion. I request our Bishop to honor Bishop George. I request Chief Guest, others please accompany. Kindly put your hands together once again for our dear Bishop. In Arunachal, Salesians of Don Bosco priests have done wonderful work for faith formation and to spread the word of God. May I now request our dear Bishop to say a few words. Dear Bishop Peter Paul, fathers, sisters, and dear friends, in the first place, I'm really sorry that I have to speak in English. I don't know any of the languages of Karnataka, but I know you will understand English. First, good afternoon to all of you in the first place. And as Father Vijay said, it is something very providential that I happen to be here. I was told by Cardinal Philip that I should represent the Latin Church in Puttur in a meeting. I did not know where Puttur is and what I'm going to do there. But when I reached Mangalore, I was happy to know that Bishop Peter Paul also was in the same meeting, and so I wouldn't be alone. So we went there. Then I had to spend some time with Father Vijay because he is the Secretary General of the Catechetical Commission and we will be working together. When he took up, I could not be present. So I really wanted to sit with him for a while and then make our plans, and that happened. And then I was supposed to leave last night and he told me he would be going to Bangalore tonight. So I said, okay, I will join. Then he added, there is a Jubilee here, and I said, I will join. That's how I am here. Now, just to come back to, you must be hearing the sound meow and finding it quite strange. It is not the meow that you have in your house. Our meow is quite different. It is a Chinese word from one of the Chinese dialects. In 1111, when the people crossed from China through Burma into India, some of them settled in this little village and named it Miao in their dialect, which means passage of the wind. It's a small township on the bank of a big river flowing down from the Himalayas and the Patkai mountains, with Burma on one side
and China on the other side. Consequently, from January to May, we have such winds that you cannot imagine. They uproot bamboo groves and banana plants. Not just break them, but uproot them. So the people named the place the Passage of the Wind or Meow. And I do not know how many of you know about Arunachal Pradesh. Arunachal was the only state where they passed the anti-conversion law and implemented it to the letter. Even Mother Teresa was never allowed to visit that state. But the interesting thing is, young people like all those who are sitting here, studying in high schools and in colleges, they evangelized Arunachal Pradesh. No priest or no missionary could ever reside there, because all of us who are born outside there need a visa. They call it inner line permit. And early years, if I were to apply, I have only one name, George. I don't have any so-called Indian name. Then they would not give it. Or if you ask with somebody with a Christian name and a title, D'Souza, we have heard of some fathers, then they will say, it is not an Indian, you bring your passport. And it would be impossible to convince them that D'Souza is an Indian person. But with these young people who came and studied in our schools and colleges, they were baptized, they went back to the villages, and in turn, they baptized their parents, their brothers, their sisters, and the village people. The first baptisms took place only in 1978. One family was baptized in 1978, and in 79, 1,000 people were added, and it went on. And today, we are 47% of the whole population. Now, troubles are not over. We do not know what is in store, but the people are very faithful, and that's where I wanted to spend some time also to see how catechesis takes place. For us, it is a big challenge because they were baptized in the villages by young people. And another peculiarity that I was sharing with the Father last night was, our people do not have the patience to be instructed. In fact, once they challenged a bishop, he said, if being baptized is being born again, why are you asking us to go to school before being born? Allow us to be born first, and then we will grow step by step. And we follow that method. Even today, when somebody asks for baptism, we give it. And but then we don't abandon them, we follow up. There are very many mechanisms like the village catechist, the touring catechist, and all that. And so they are followed up. But thanks be to God, now we have many parishes. In every village there is a church and systems. But then, unfortunately, like you all, they don't have Sunday Mass every day because every parish has many, many substations. And so the priest can reach those village churches maybe once a month. Or some places cut off by rivers and mountains. We have the flood-filled valleys, snow-capped mountains. And that reminds me, the British used to call it the Switzerland of the East. So if any of you are fed about traveling, or if you are interested in traveling for adventurous journeys, you are most welcome to Meow. From Mangalore, there are flights which will take you within 6 hours to and quite nearby airport. So any of you, or if fathers or sisters want to come with younger people for many people do come from other parts of India for missionary exposure, you are most welcome. And I am really sincerely grateful to Bishop Peter Paul and Father Vijay that I have been able to join you all, and I'm very much edified with the catechism classes and instruction that follow. You know, 1980,
I had to come to the Infant Jesus Church. And we as young people, we used to come all the way to that church and pray. And once I remember in 80, after our pilgrimage here, I alone toured all these areas, without knowing anything, Coorg and I don't know, a lot of places, spending one night, traveling during the day, staying the night somewhere. So I had some idea, and I was always impressed by the churches in this area. And as I said, in 80, I had to come on a pilgrimage to Infant Jesus Church. I think it's somewhere on the way where I don't know the location. So I was always edified by the faith of the people here, and now the catechetical formation, catechetical and biblical. And as you celebrate the Jubilee, I pray that you become instrumental in building and forming in faith, not only the people of this diocese, but also to the rest of India. And I sincerely thank Father Bishop Peter Paul for allowing Father Vijay Machado to take up this additional role as the National Secretary for Catechesis. He has wonderful plans, and I'm sure we will be able to carry them forward. Thank you, and God bless you. Thank you, dear Bishop, for your wonderful yet simple words. And I'm sure there are some people already planning trips to Arunachal. And I'm happy to say, many years ago, I was a catechist there for about 10 days in many parts of Arunachal, Itanagar Diocese. In the last 50 years, a lot of people have given their selfless service and made sure that the faith and the word of God spread far and wide in our diocese. Notable among them are the directors who work tirelessly with their teams at all times. We would like to honor them and recognize their selfless service on this occasion of the Golden Jubilee of Mangala Jyothi. May I call upon Father Uday Fernandez, Principal, Milagres Central School, to read out a few words about them. मोगाच्यानं मंगळ ज्योती केंद्र 50 वर्सां संपोवच्या वक्ता ह्या केंद्राचे सुकाण हाती घेवन ते उदरगतीक पावयल्ल्या डिरेक्टरांचो उगडास काडचे भोव गरजेचे. Reverend Dr. John Fernandez, 1973 to 1976. Father Mark Vegas, 1986 to 1989. Father Victor Pinto, 1989. Father J.B. Crasta, 1989 to 1999. Father Ronald Serravo, 1999 to 2006. Father Boniface Pinto, 2006 to 2014. And Father Vijay Machado, 2014 तावन. हांचे पैकी आज दोग याजक बाप हांगासर आमच्या मदें वेदीचेर हजर आसात. मनदीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो मनाची बसका स्वीकार करूंक तांचे लागीं विनंती. मनदीक दोतोर रोनाल्ड सेरावो बापांनी 1999 तावन 2006 पर्यंत मंगळ ज्योती केंद्राचे डिरेक्टर जावन सेवा दिल्या. तांच्या अवधेंत मंगळ ज्योती केंद्र बड्जोडी शांती किरण हांगासर वर्गावण जालें. आपल्या संगीताच्या आनी बरपाच्या देण्यांक लागून रॉनी सेरावो बापाक मंगळ ज्योती केंद्राक हे दिशेन विशेष देणगी दिवंक साध्य जालें. दियेसेस भर देवस्तुतेंत विशेष संचलन हाडूंक आनी जोगते रितीन देवस्तुती मांडून हाडूंक तरबेत करच्या वावरांत तांणी कमर बांदले. कोंकणी भक्तीक गितांची सुधारीत आनी नवी आवृत्ती भायर हाडली. अंतरगितांक ताळे दिवन सोलपाची पुस्तकां रचली. जेजूची सुवार्ता नियाळाची करतील आनी देवाच्या शब्दाचो संभ्रम पुस्तकाची तांणी सुरवात केली. देवस्तुतेक क्रिस्तांव शिक्षणाक आनी पवित्र पुस्तकाच्या वापराक पूरक जावन विविध पुस्तकां मंगळ ज्योती केंद्रांत हांवन चडावत स्वताच्या लिखणेन आनी हेरांच्या सहकारान तांणी मांडून हाडली. तांच्या अवधेंत दियेसेस भर विशेष तरबेती कार्यक्रम चल्ल्यान बरपा आनी संगीता रुपी तांचो वावर केंद्राक आनीकय लाबून आसा. केंद्रा उद्देशी तांचे आनीकय जायते बरेपण सांगीत तरी इतल्यार रावून तांचे सेवेचो आमी आभार मानता.
तांकां सर्व बरें मागून तांकां मान करता आमच्या गोवळी बापांनी आनी हाजीर आसल्या सयऱ्यांनी तांकां मान करच्याक विनंती. देव बरें करूं गोळी बापानो तशेंच सेऱ्यानो तशेंच फादर रोनाल्ड सरावो. मनादेक बाप विजय मचादो दया करून तुम्ही मनाची बसका स्वीकार करची. मनादिक बाप विजय मचादो हांणी 2014 सावन मंगळ ज्योती केंद्राचे डिरेक्टर जावन सेवा दिल्या आनी आजुनूय ते मुंदरून आसात. ही सेवा तांणी 2012व्या वर्सा ह्याच केंद्राचो सहाय्यक जावन सुरवात केली. प्रस्तुत आधुनीक परिस्थितीक पूरक जावन तांणी मंगळ ज्योती केंद्र रुपीत करूंक खळमीत नासतना ते वावरल्यात. विविध तरबेती कार्यक्रमां मुखांतर लोकांक शिक्षीत केलां. दियेसींत आनी दियेसी भायरी मंगळ ज्योतीचो वावर विस्तारूंक तांकां साध्य जालां. नवे शैलीचे मंगळ ज्योती स्टॉल तांच्या वावराचो फळ. तांचे जबाबदारे खाल कोंकणी मिसल तयार करपाचें काम शेवटाच्या हंताक पावून आसा. 2015 वर्सा तावन क्रिस्तांव शिक्षण आयोगाचो प्रांतीक कार्यदर्शी जावन ते वावरल्यात. भोव संतोशाची आनी तांकां आज मान करपाची गजाल ही की 2023 सप्टेंबर 22 बाप विजय मचादो हांकां CCBI बिस्पांचे मंडळीन CCBI क्रिस्तांव शिक्षण आयोगाचो एक्झिक्युटिव्ह कार्यदर्शी जावन नेमक केला. हातूनच आमकां तांचो हे दिशेन वावर आनी शाती कळीत जाता. ताका आमी तांचे जबाबदारेन सर्व बरें मागता. मंगळ ज्योती केंद्राक तांचे अमोलीक सेवेक उपकार बावडटा आनी मान पटयता. आमच्या गोवळी बापांनी आनी सयऱ्यांनी तांकां मान करूंक विनंती करता. देव बरें करूं फादर उदय फेर्नांडीस तशेंच मान स्विकार केल्ल्या फादर रॉनी आनी फादर विजय तुमकां परबी पटयता आनी तुमच्या मुखल्या मिसावांत बरें मागता. मोगाचे न्हू मंगळ ज्योतीन गेले त्या 12 वर्सांनी दोतोनीच्या शिकपांत मुस्तो वावर केला आनी हर एक वर्सा दोतोनीची 10वीची पब्लीक परिक्षा ते चलोवन व्हरतात. आतां आमी दोतोनींत बरे अंक जोडिल्ल्या सर भुरग्यांक मान करूंक आशेता. I call upon Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana to honor the toppers of Class 10 Catechism exams. I also request Sister Severin Krasa to join in to honor the toppers. Prevail Dikunna Carmel Convent Girls High School Modern Cup, Vion Preston Lobo Infant Jesus in English Medium School Modern Cup, Venetia Norona Holy Savior Engineering Medium High School Agrar.
Vinisha Krasa, Nitya Sahaya Mata High School, Umzur. Michelle Riona Saldana, Nitya Sahaya Mata English Medium High School, Umzur. Ritisha Janita Vegas, Loreto English Medium High School, Loreto. I request the students, while honoring, to give them a hands, big applause. Maldron Dilson Kutina, St. Dominic English Medium High School, Mariashram. Anusha Rodriguez, Anugraha English Medium School, Ujire. Rachel Gonsalves, St. Teresa High School, Beltangadi. Viona Rego, Holy Redeemer English School, Beltangadi. Angela Maria Benu, St. Paul English Medium School, Naravi. Rohan Pai, Sacred Heart Junior College, Madantya. Priya Shanti Fernandez, Sacred Heart English Medium High School, Madantya. Roylin Ashmi Vegas, St. Peter Clever English Medium High School, Arva. Viola Slania Morris, Navachetana English Medium High School. Ashel Lavisha Rodriguez, St. Anne English Medium High School, Kellerai. Alrina Rachel Pereira, St. Joseph English Medium High School, Nirmarga. Flora Rita Diconna, Sacred Heart High School, Kulshekar. Prima Divya Fernandez, Sacred Heart High School, Kulshekar. Leroy D'Souza, St. Joseph's High School, Kulshekar. Cheryl D'Souza, Vidyajyoti English Medium High School, Wamanjur. Ritika S. Rodriguez, St. Raymond's English Medium High School, Wamanjur. Anita Reji, St. Joseph English Medium High School, Bajal. Minal Dianta Lobo, St. Anne's High School, Kuntikan. Sonorita Princia D'Souza, Mount Carmel Central School, Conchade, Maryhill.
Remal Pais MGC High School Bondel, Ashel D'Souza St. Lawrence English Medium High School Bondel, Anvita Desa Kulur High School Kulur, Karan Sara Was St. Jerosa High School Jeppo, Venetia Diana D'Souza St. Jerosa High School Jeppo, Flare Pravita Lobo Lady Hill Victoria High School Urva, Shinal Ravion Pinto St. Aloysius English Medium High School Urva. Ashel Marita Lourdes Central School Vijay, Neil Melton Rosario Padva High School Nantur, Nishal Lobo St. Hans High School Bolar Mangalore, Rihanna Gia D'Souza Carmel Central School Bolar Mangalore. Crystal Maria D'Souza St. Agnes High School Mangalore, Siona Divya D'Souza St. Teresa School Bendur, Simanta Crizel Tauro St. Aloysius High School Kodialbail Mangalore, Shalome Angel Pinto St. Mary's High School Farnir, Almira Shari Fernandez St. Aloysius Gonzaga English Medium School Kodialbail Mangalore. Friedel D'Souza St. Agnes CBSE High School, Robin Leston D'Souza Milagres CBSE High School, Priona Ashel Fernandez Nazareth High School Balmata, Melissa Montero St. Mary's English Medium High School Warkari, Jenisha D'Souza St. Mary's English Medium High School Bela. Rachel Jaini Rebello, Little Flower High School Kinigoli, Shaina Mascarenas, Maryvale High School Kinigoli, Clarence D'Souza, St. Mary's Central School Kinigoli. Nishal Raina Lobo, Holy Rosary High School, Mudbidri, Alicia Rodriguez St. Thomas English High School, Alangan, Vion Laren Pinto Mount Carmel Engineering School, Shirtadi, Anisha Sikvera St. Patrick English Medium High School, Siddakatte. Sheldon Rodriguez, Carmel Central School, Mudbidri, Alcia Dhruvi Pereira, Our Lady of Perpetual Help Church, Gandalkatte. Jesvia Sonale Fernandez, St. Anthony High School, Amtur, Sean Lenvin Mascarenas, St. Rita English Medium School, Vittal, Nishal D'Souza, St. Sebastian English Medium High School, Permannur. Diona Derica Lobo, Nityadar English Medium High School, Nityadar Nagar, Anusha Janelia D'Souza, Carmel English Medium School, Kotekar, Jovisha Ashel Fernandez, Assisi Central School, Bagambila, Derlakatte. Jenisha Montero, Ave Maria English Medium School, Fajir, Melona Felicia Saldana, St. Joseph PU College, Bachpe, Tanvin Sikvera, Rosa Mystica High School, Kinni Kamla, Carol Manisha Dikona, Bethany English Medium High School, Bachpe, Sonika Kutina, St. Philomena High School, Darbe Puttur,
Dina Pal Lobo, St. Victor's High School, Puttur. Errol Shaman D'Souza, Bethany English Medium School, Darbe, Puttur. Sohani Kutina, Bethany English Medium School, Darbe, Puttur. Lenwin D'Souza, St. Mary's English Medium High School, Uppinangadi. Muriel Saloni Suarez, Holy Spirit English Medium High School, Mukka. Kristen Vivian Rodriguez, Medline High School, Mulki. Angel Simran D'Souza, Bethany English Medium School, Suratkal, Mulki. Annie D'Souza, Holy Family English Medium School, Suratkal. Cheryl Correa, Infant Mary English Medium School, Katipalla. Rishon Prajwal D'Souza, Immaculate Conception Church, Mulki. Students, kindly note, there will be a group photograph at the end of this program, so kindly remain seated and we'll have the group photograph later to create memories of your achievements. Father Vijay Machado informed me that there are a number of things he would like to do today, but whatever he is going to do, you're going to see it now. या कार्याच्या निमाण्या वांट्याक आमी येता. म्हजो बंगराळा जुबल्यावर म्हजो एक कायदो आसा तो हांव करता. विशेष करून आमकां आतां गवळी बापाचो संदेशा पयले आमकां कुमो केल्ल्याक हांव उडासाची काणीक दिवंक आशेता. मोटवे कार्य पयले सुवातेर हांव उडास करता. Sponsors, well-wishers and supporters, they are not here, just I read out their name, and those who have wished us and helped us in various ways to our institution. Udas Kartam, Bishop Emeritus, Most Reverend Dr. Aloysius Paul D'Souza, Monsignor Amso Vigar General, Monsignor Maxim Noronna, Tani Young Zaina, Punam Shubhashay Pateilat Matni, Amka Tani Adar Dila. Then also I remember today Cardinal Philip Neri Ferrao. Personally I had invited him. He has sent us the invitation, his blessings and best wishes. Also Reverend Dr. Stephen Alatara is the Deputy Secretary General of CCBI. Father Domingo Gonzalez, Administrator of my house there in Shanti Southern CCBI Secretariat. And Udupi Bishop, Bishop Gerald Isaac Lobo. Shiomoga Bishop, Bishop Francis Serravo, and also Bethany General Sister Rose Celine B.S. Tani Amka Kagad Boron wishes Vishishritin Patela Tanso Adar Magne Basailam, and also all the provincials, religious houses here. I remember them and thank them. Tashens Amka Herritini Kumo Kelle Asat. Mr. Philip Ozarios is the Secretary of Asian International Germany, Mrs. Theresia Duke, CEO of UCAT Foundation, Mr. Nigel Fernandez, Asian Trading Corporation, Mr. Peter Anil Rego, Brilliant Printers Private Limited, Bangalore, Mr. George Pinto, Commissioner of Excise, Government of India, and tashens amka hangasar kumok adar dille. Cordial Bile Press, Father Vincent Vinod Saldana. राखण्यांत आमकां कुमोक केल्ली फादर रुपेश मार्ता. तशेंच आमचे मदें आसात फादर लिओ लसरादो. ही इज द असिस्टंट सेक्रेटरी ऑफ कॅथलीक बोर्ड ऑफ एज्युकेशन. फादर लिओ हांगासर आसात, तुमी मुखार येवचें आनी आमच्या बिसाई बाथावन एक उडासाची काणीक स्विकार करचें म्हणून विनंती करता. देन वी हॅव आमकां दुडवाची थोडी कुमोक थोड्यांनी बसयल्या, थोड्यांनी दिल्या. आय रिमेंबर मोन्सिंजोर लेस्ली शेणै, ताणें आमकां 10,000 रुपये दिल्यात आनी तांचे मागणी आमकां बसयलां आनी केदाळाय ते आदार दितात. मिसेस रिटा डिसिल्वा, तिणें आमकां कुमोक दिल्या. नांव नाका म्हणून लास्ट इयरांत आमकां 1 लाख FD दिल्ली. भुरग्यांक प्रायज दिवंक ताच्या वाडींत आमकां कुमोक करी जाय म्हणून सांगलें. तिजो उडास हांव करतां. तशेंच मिसेस लिना क्वाड्रस इस्रायल and Mrs. Maria Fernandez Israel, तांणी आमकां कुमोक बसयल्या आनी धाडटा म्हणून सांगलां. And also
टुडे वी हॅव आमी हे हॉल आनी हो जागो आमकां दिल्लो जावन आसा आयच्या कार्याचो होस्ट म्हण येत मानदीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस. तुम्ही हर एका रितीन आमकां 24 hours म्हण येत. काल राती 11:30 फोन केल्यार पर 12 वरां फोन केल्यार फोन काडला आनी आमकां दारूक तें केलां गेटूक ती गेल्या. तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी आमच्या गवडी बापातान एक खाणीक तुमी स्विकार करीचे म्हण विनंती करता. तांच्या मुखेलपणान हांगा व्हडली रेतीर जाली ती बरी जाली आनी कॅरिझमॅटीक संचालनाचे आत्मीक डिरेक्टर मुखल्या वर्सांनी आमच्या दियेसेसीन हर एका पेरगजांनी इंटरसेसरी ग्रूप जायजय आनी मागणें बळोवन जायचे म्हण तांची आशा आसा. आमी तुमकां बरें मागता. आमचें इस्कॉलाचें सगळें एग्जाम डिपार्टमेंट एग्जामिनेशन चीफ कोऑर्डिनेटर आनी टीम वावर करतात. ते सुलाभ ना काम. ताचो मुखेली जावन आसा चीफ कोऑर्डिनेटर ऑफ एग्जामिनेशन सेक्शन रेव्हरंड फादर जोसेफ उदय फेर्नांडीस मिलाग्रिस सेंट्रल स्कूल. तुम्ही मुखार येवचें आनी मस्त वावर तुम्ही केला युडासाची काणीक गोडी बापातान स्विकार करची. And today many have helped us. Welcome dance leadership is taken up by Father Robert D'Souza. तो हांगा ना तरी ताची कोणी हांगासर आयवन मास्टर आसा. तुमी उडासाची काणीक स्विकार करची. वी थँक यू. टॅब्लो वेरी गुड एक्सलंट व्हॅल्यू एज्युकेशन प्रोग्राम केल्ली जावन आसा. सिस्टर लुड्स BS सेंट तेरेसा स्कूल ICSE स्कूल हेजी प्रिंसिपल. तुम्ही मुखार येवचें आनी उडासाची काणीक तुमच्या टिमाक तुमच्या मास्टराक टिचरींक देव बरें करूं. सिस्टर लुड्स BS. आयच्या दिसाचे सगळे फोटोग्राफी डॉक्युमेंटरी व्हिडिओग्राफी ऑनलायन स्ट्रिमींग आनी हेरवळ आमकां कुमोकर्स जावन आसा. कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर रेव्हरंड फादर अनिल आयवन फेर्नांडीस तुमच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटना तुमी मुखार येवन युडासाची काणीक स्विकार करची. फादर अनिल आयवन फेर्नांडीस. डिवायन वर्डार लायव्ह प्रसारण तशें TV प्रसारण कुमोकरच्या मिस्टर स्टीफन मेंडीस. तो आज हांगासर येवना. ताचो मुखेली जस्वीन येवंक पावना. तुका देव बरें करूं म्हणटना तुका आमी मागीर दिता ती काणीक. आयचे सगळे कार्यक्रम वेवस्थीत रितीर मांडून हाडूंक MC जबाबदारी घेतिल्ली ह्या पिरगजीचो सेक्रेटरी जावन आसा मानेस्त अनिल डेसा. सर तुमकां देव बरें करूं. युडासाची काणीक तुमी स्विकार करची. आयची लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ली आसा मानादीक बाब पाऊल सेबेस्टियन. तुमी खंय आसल्यार येवन उडासाची स्विकार काणीक स्विकार करची. तुमी ना जाल्यार ब्रदर आसा येया दियकोन प्लीज कम. तुमकां सगळ्यांक मोगाचे प्रणाम. आमचे सगळे कार्यक्रम बरें जायचे जाल्यार आमी दोनूच मिटिंगां गेल्लीं कित्याक म्हळ्यार हांव मस्त वेळा हांगासर आसना. गोल्डन जुबिली कमिटी मेंबर्स थोड्यांची नांवां हांवें थोडं वाचलीं. ते कमिटींत ती आसात देखून वाचिनातल्यांचे हांव सांगता. मेंबर्स प्लीज कम फॉरवर्ड. पयलें तुमी बेसाई बातावन उडासाची काणीक स्विकार करून उपरांत एक ग्रूप फोटाक येवचें. सिस्टर एंटनी मेरी अर्सुलाइन. सिस्टर सिंथिया डिकोना कम फास्ट. मिस्टर रिचर्ड अल्वारीस आनी माध्यमाक आर्टिकलां दिवं. तुमचे कडेन पेपर आसा त्याच पेपरार तशेंच राखण्यार आनी सर रितीच्या बुकान आमच्या बुकांचे ऑथर ते जावन आसा. मिस्टर रिचर्ड अल्वारीस मास्टर आनी मिस्टर आयवन मस्करेनस. मिसेस जॉन मोंतेरो रिटायर्ड टीचर. मिसेस लाविना डिकोना. मिसेस फ्लेवी लोबो. मिस लाइला डिसोजा. मिसेस प्रीती लोबो. मिसेस अनिता मार्टीस. तिणें तुमचे कडेन आशिल्ल्या ते पेपर तांचें जावन आसा. आमच्या खातीर धर्मात रितीर तांतूं तांणी पब्लिसिटी केल्या. तांकां देव बरें करूं तिच्या पतीक आनी कुटुंबाक. So we will be having now one group photo. I request Father Joseph Uday, Father Leo, please come forward for these photographs. Yes, Father Anil, please. Yeah, with the chief guest, we'll be having one group photo of the members so that we can save the time. Yes, please come. Yeah. तुम्ही दिल्ले शॉल मात्र घालीचे सोबी दिसता त्या
Please wear your shawl and come, otherwise you'll be missing. Just wait, you have to finish. आम्ही ताळयो पेटून आमकां कुमो केल्ल्यांक इतलें बरी मांडावळ केल्ल्या आनी मस्त वाव राजा फाटल्यान तांणी केला तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तूं गेलो. Yeah. Now we'll be having one group photo. Please come forward. सो निमाणे आसा मुजेत वा ऑफिसांत वावर करचे वावरडी. वी हॅव स्टाफ मेंबर्स. When I came there were only 3 members. Now we have grown up to 7. So आमकां सगळ्यांक म्हज्या सांगाता हाताक हात दिवन वावरचो. रेवरेंड डॉक्टर Alfred Vincent Sequeira, Commission for Bible, is a secretary and assistant. तांणी सगळी आयच्या दिसाचें गोरकारपण घेतलां. फादर तुमच्या थाकरी पिसाक आनी त्यागाक सेवेक आमी आभारी. आमच्या गवळी बापातो निवडासाची काणेक तुमी स्विकार करीचे म्हणून विनंती करता. फादर विन्सेंट सिक्वेरा ताळयो पेटून अभिनंदन पटोवया. उपरांत आसात मिस्टर रिवन पास्कल डिसोजा, आमच्या मार्केटिंग डिविजनाचो मुखेली. मिस्टर स्टीफन जॉस्टन डिसोजा, ट्रान्सपोर्ट डिविजन. आणि मिसेस ज्योती पिंटो आणि मिसेस डोरिस मारियट रॉड्रिगस, डिपार्टमेंट ऑफ DTP प्रिंटिंग अँड डिझायनिंग. मिसेस सुमित्रा क्रास्ता, डिपार्टमेंट ऑफ बायबल अँड जेजूची सुवार्ता अँड अदर ॲस्पेक्ट्स. आणि मिसेस विल्मा डिसोजा, डिपार्टमेंट ऑफ कॅटेकेटिक्स अँड अकाउंट्स अँड गव्हर्मेंट रिलेशन्स. आणि आमच्या सगळे ऑफिसाची जबाबदारी म्हज्या आनी फादर विन्सीच्या उपरांत सांबाळची ॲडमिनिस्ट्रेटर मिसेस हेलन डायर्स, HR डिपार्टमेंट. तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक आमी आभारी जावन आसा. सो आय रिक्वेस्ट ऑल द स्टाफ टू कम फॉरवर्ड फॉर ए फोटोग्राफ विथ द बिशप आफ्टर द फेलिसिटेशन. इतल्यार म्हजें काम सोंपता आनी लास्ट एक शब्द उरता. या ग्रुप फोटो लास्ट. आनी एकलोच व्यक्ती म्हाका उरला आनी हाका एक कारण आसा. तो आमचो गवळी बाब. ताका सन्मान नाका म्हाका कळिता. विसय म्हाका नाका म्हणटा. नाका म्हाकाय नाका ताकाय नाका. पूण आय हॅव ए रिजन हियर टू फेलिसिटेट आवर बिशप टुडे. फॉर सिंपल रिजन, ही इज द चेअरमॅन बिशप ऑफ लिटर्जी CCBI इंडिया. सगळ्या भारतांत आमच्या दियोसेसींत एक कोंकणी मळाचो बिस्पो एक जबाबदारी देवस्तुतेन काणयल्या जाल्यार एक अभिमानाची गजाल.
आनी ह्या बेसाहिबा मुखांत्र आज हांव याजक जाला. आमच्या पिरगजेन सहाय्यक ते आशिल्ले आनी हांवें सायन्स काणगेचें जाल्यार तें कारण हांवें पळयलें तांणी काम केल्लें, तांणी रस्ते नितळ करचे आनी आमच्या पिरगजेन आशिल्ल्या दुबळ्यांक आनी विशेश करून डेस्टिट्यूट हांकां तांणी आश्रमान भरती करून बरें केल्लें. आतांय लोक उडास काडटा. प्रायवंतांची बिरमोत तांकां आसली. इट इज अ प्रॅक्टिकल कॅटेकिजीस वीच आय फावंड इन हिम अँड टुडे इज a backbone and support to all our ministry, catechesis, liturgy and Bible, not only in Mangalore, also in Konkani liturgy region, Udupi, Mangalore, Karwar, Sindhudurg, Belgaum and Goa. Tashens all over India. देखून आज त्या नांवान मानदी गवळी बापानो तुमकां हांव आमच्या सोमेस्तांच्या नांवान उल्हास पटयता. I request Bishop George to felicitate Bishop, Chairman of Liturgy of CCBI. Put your hands together once again for our dear Bishop. Thank you. We have a man amongst us of his words. His knowledge and wisdom are commendable. He leads his flock like a shepherd leads his sheep. A man who leads his people in Christ-like ways. There is no doubt that a man of prayer many a times makes an excellent leader. It is my honor and privilege to call upon Most Reverend Dr. Peter Paul Saldana, Bishop of Diocese of Mangalore, President MANGALA JYOTHI, Diocese of Mangalore Trust, Chairman, CCBI Commission for Liturgy, to deliver the presidential address. वेदिरासच्या बिसाहिबानो, डिरेक्टर बाप विजय, सहायक डिरेक्टर बाप विन्सी, हांगासरासचे आमंत्रित गण्य व्यक्तीनो, याजकानो, धार्मीक भयणीनो, भुरग्यांनो, शिक्षकानो, शिक्षकीनो आनी आमच्या मंगळ ज्योतीच्या सिबंदी वर्गाच्यानो. आमी एका वरार अखेर करीजे म्हण सांगलें. आतां 1:45 जालीं. देखून हांव पयल्या सुवातेर मंगळ ज्योती तावन संवसारार आमचें नांव इल्लेशें वेल्ल्या कारण आमचे हांगाचे डिरेक्टर आनी प्रत्येक जावन भारतांत आमच्या भारताच्या बिस्पांनी आमी मंगळ ज्योती मारिफात केल्लें काम वाखणून म्हजे कडेन परतलें परतून परतून फादर विजय लोबोक आमकां दिसय म्हणून. आदले डिरेक्टर आसात हांगासर फादर रॉनी आनी आतांचे फादर बोनिफास, ताच्या पयलें जेवी क्रास्ता आनी हेरांची तुमी नांवां आयकल्लीं आसात. फादर मार्क वेग आसा सांगाता. थोडीं वर्सां हांव सेमिनारिस्ट आसतनाय हांवें काम केलो. सिस्टर सेवरीन आसली तवळ आमच्या त्या ऑफिसान. अशें मंगळ ज्योती आमकां मोगाचें, आमकां दोतोन शिकयल्लें, तरबेतीचें गरहें आनी आतां फिरगजां वचोन विंगड तराची तरबेती दिता जायपुरती. तशेंच बायबल कमिशना मारिफात आज जायतें काम जातें आसा. आमच्या ह्या मंगळूर दियेसीक केदाळय आमचे भारताचे बिस्प पळयते आसात आनी विचारतात तुमी तें कशें करतात. तुमी तयार केल्ले बूक आमकां निती शिक्षणाचे बूक, दोतोनेचे शिक्षणाचे बूक आमी करच्याक आमकां आदार जाय म्हणून. देखून आनी परातल्याक फादर विजयाक आतां डबल वर्क आमच्या दिसचें काम करीचें आनी तशेंच भारताच्या बिस्पा मंडळीन विचारल्या तेंय काम करीचें. तरी हो एक अभिमानाचो विशय आमच्या मंगळूर दियेसीक हेरां अभिमानान पळयतात. देखून आमच्या मंगळ ज्योतीच्या डिरेक्टराक तांणी करच्या कामाक तांकां शाबासकी पटयता आनी तुमकां कुमो करतल्या फादर विन्सी, सकट सिबंदी वर्गाच्यांक हांगासर आदार दिल्ल्या सर्व शिक्षक आनी शिक्षकींक आमी तांकां आज व्हडलोसो उडासाची कणीक दिवन तांचो उडास काडलो. तुमचो हांव आभार मानतां. फिरगज आनी जायतीं 3000च्या केसडीत दोतोनेचें शिक्षण शिकोवची टिचरां मास्टर आसात, हांव वडिलां आसात, तांचोय उडास करता. आमचे विगार आसात, सहायक पाद्र्याप आसात आनी जायपुरते कातेकिस्त आसात, तांचोय उडास काडन क्रिस्ती शिक्षण आमच्या बावार्थाची तरबेती ती निरंतरी जावन आसा. जायत्या सहकारान तांचो उडास करता. न्हीद जावन थंय पळयशात जाल्यार वेवस्थीत तरान
ही मांडावळ गल्ली मंगळा ज्योती केंद्रान जावं पुस्तकां तयार करची जावं दोतोन चलोवन व्हरची दोतोनेची मांडावळ घालची वेळा वेळाक तें करचें हें पुराय करूंक ताच्या फाटल्यान एक मनीस जाय. आमचो डिरेक्टर फाटल्या 10 वर्सांनी हें काम करता आनी आतां सडीत वावंट आसा तरी हें केल्लें काम हांव वाखाणटा आनी आमकां कुमक करची आसात. हांगासर विधी आसात श्रीमान जॉन डिसिल्वा डॉक्टर जुडीबाई थंयल्यान सिस्टर सेवरीन थंयल्यान फादर संतोष थंयल्यान फादर क्लिफर्ड आनी फादर हांगासर आसचे फादर आमचो फादर प्रवीण लियो ह्या पादऱ्यापांनी फाटल्या दिसांनी आनी फादर आमचो उदय फेर्नांडीस हांच्या मुखेलपणा खाला जायतें काम आमच्या दियेसीन जाता. तुमचो समेस्त उपकार बावडून देव हे आमी मिशनरी काम करचें मिशनरी काम नीज जावन करचें प्रमुख जरान जराल तरान डायरेक्ट तरान बायबल परगडचो आनी एक वाट आमी दोतोन शिकोवचे मारिफात आनी एक वाट रेतिऱ्यो इतर मारिफात. पूण दोतोन शिकोवचें काम मिशनरी काम इवँजलायजेशन काम भोव गरजेचें. ह्या गरजेच्या कामाक हाताक हात दिवन वावरचे तुमकां समेस्तांचो वडिलांचो टिचरांचो भुरग्यांचो उपकार बांदता. भुरग्यांनो पाद्रा बिस्पान वडोल सांगलें 78-79 उपरांत दिब्रुगरांत थंय तांणी दोतोन शिकून क्रिस्तांव जावन तांणी तांच्या गांवाक मिसांव काम केलें. भुरग्यांनीच व्हडांक बाप्तिस्म दिल्लो भुरग्यांनी इवांजेल परगट केलो. आनी एक गांव दक्षिणा कोरियांत भुरग्यांनी तरणाट्यांनी वचोन बावार्थ शिकोवन हेरांक दिलो. आज दक्षिणा कोरिया वाडलां जाल्यार क्रिस्तांवपण आनी तांची अभिवृद्धी सांगता गेल्या. आमच्या क्रिस्तांव भुरग्यांनी केल्लें काम तें आमी पळय जाय वाखाणी जाय आमच्या भुरग्यांक प्रेरण दी जाय आनी तुमी दिवचें प्रेरण खंडीत जावन फळ जोडटलें हाडटलें म्हूण सांगून तुमकां बरें मागून शाबास म्हणून अंक जोडिल्ल्यांक तुमकां बरें मागून अखेर करता. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं. बिस्सायबानो तुमच्या मोगाळ उतरांक इट इज सेड दॅट ग्रॅटिट्यूड इज द बेस्ट एटिट्यूड. आयचो हो दीस इतल्या बऱ्या तरेन जाय जाल्यार सबारांनी हाका हाताक हात मेळयला. हांचो सर्वांचो उपकार वडो मुखार येता म्हणात एक बाब विन्सेंट सिक्वेरा. मंगळ ज्योतीक बरली उतरली 50. हे 50 वर्सांचे चरित्रेचो खरो रुवारी आसा त्रियेक देव. जेजू क्रिस्ता मुखांतर आपणाक कसो उगडापो केल्लो पयल्यान त्रियेक देवा तुका अर्गां स्तुती दिनवास. मार्गदर्शन तुमचें आमच्या बंगराळ्या कार्याचें अध्यक्षपणी तुमचें आमच्या मोगाळ गोवळ्या अदीक मनदीक दोतोर पिटर पॉल साल्डन बापा तुमकां देव बरें करूं. CCBI क्रिस्तांव शिक्षण आयोगाचो कार्यदर्शी बिशप जॉर्ज वी थँक यू फॉर बिईंग विथ अस. चेअरमॅन बिशप जॉर्ज वी थँक यू फॉर बिईंग विथ अस टुडे. आमचे मुखेल सैरी थिका क्रिस्ती समुदायाची मानेस्त दोतोर जॉन डिसिल्वा मानेस्तीन दोतोर जुडी पिंटो तुमकां देव बरें करूं. गोवळी केंद्राचो डिरेक्टर बाप संतोष रॉड्रिगस मान स्विकार केल्लो आदलो डिरेक्टर मानदीक बाप रॉनी सेरावो. हो जागो दिल्लो आनी दिगो जाल्लो मानदीक क्लिफर्ड फेर्नांडीस बाप तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं. ह्या कार्याक हाजीर जावन आमकां संतोश केल्ल्या मानेस्त धर्मभयण सिस्टर सेवरीन पिंटो तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं. सर्वेन कास्ता वय सन्मान जोडलेल्या ल्हानानो वडानो भुरग्यांच्या वडिलांनो शिक्षकांनो तुमकां देव बरें करूं. क्रिस्तांव शिक्षण शिक्षकांनो कातेकिस्तांनो संयोजकांनो तुमकां आमचे दिनवास देव बरें करूं. मंगळ ज्योती केंद्राच्या शिबंदेक मंगळ ज्योती जुबलेव कमिटीच्या संद्यांक काळजांत हांव एक व्हडलें
थँक्स. ह्या कार्या उद्देशी संपर्क माध्यम निर्वहन केल्ल्या मानेस्त रिचर्ड अल्वारिस, मानादीक बाप अनिल आयवन फर्नांडीस आनी मानेस्तीन अनिता मार्टीस तुमकां देव बरें करूं. ह्या कार्याक जेवण रांदून आज आमकां दादोस करूंक वेच्या ओएसिस कॅटरर्सांक आज अपुर्बायेचें मनोरंजन नृत्य आनी प्रदर्शन करून आमची मनां जिखलेल्या लुड्स सेंट्रल इस्कॉलाच्या आनी सांत तेरेज इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, प्रांशुपालाक आनी शिबंदेक काळजांतावन देव बरें करूं. डिवायन वर्ल्ड टीव्ही मिडिया हांचे मालक मिस्टर स्टीफन बेंडीस आनी जॉस्विन हांकां आयच्या सर्व पोशकांक, दानींक, स्पॉन्सर्सांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा हांव. साउंड्स मॅनेज केल्ल्या मनेस्त हरीश आनी आज अपुर्बायेन जोगत्या आनी सूत्र उतरांनी कार्यनिर्वाहन केल्ल्या मनेस्त अनिल देसा तुका देव बरें करूं. आज अपुर्बायेची देवस्तुती चलोवन व्हेल्ल्या फादर पॉल कॉयर चलोवन व्हेल्ल्या भुरग्यांक आनी सर्वांक काळजांतावन देव बरें करूं. कोणाकच चोडी नासतना ह्या कार्याक ज्योतीचें सर्व मंगळ जावं. देव बरें करूं. फादर विन्सेंट, तुमी दिवच्या सेवेकी आमी तुमचो आभार मानता आनी तुमच्या मुखल्या मिसावांत बरें मागता. We are always grateful to God for all His abundant blessings. Keeping this in mind, I request Father Clifford Fernandez to say the grace before meals. Kindly stand. मोगाच्या गोडी बापानो, वडिलांनो, भुरग्यांनो, समेस्तानो, मागण्या पैकी जेवणा पयलें भोव मोठवें मागणें हांवें आयकल्लें, देरांनी सांगलें, हे देवा बूक आसल्ल्यांक जेवण दी, जेवण आसल्ल्यांक बूक दी. आज जेवण आसा, इल्ली बुकी आसा, देवान दोनी दिलां. एक घडी भर आमी मागण्याक तयार जावया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमचो मोग विविध रितींनी दाखयताय आनी तुजो मोग विशेश तरान जेवण आमरिफात दिताय. आज म्हणसर तुवें आमकां उपाशी घालूंक नाय आनी आजय ह्या दनपारांच्या वेळार तुवें जेवण आमकां दिलां. देखून तुका अर्गां दिताना हे जेजू हें जेवण रांदिल्ल्यांचेर आनी जेवण आतां जेवंक वेच्या आमचेर तुजें बेसांव घाल. ह्या जेवण आमरिफात तूं आमकां परत घटाय दी. येदोळ कशें उर्बेन आमी वावर आमचो केला, ह्या जेवणा उपरांत आनीकय उर्बेन इल्लो वावर करूंक, तुज्या नांवाक मान आनी महिमा हाडूंक तूं आमकां फावो कर. सगळ्यां सांगाता मेळून जेवणा पयलें सांगाता म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. मोरये मायेचो आदार मागून सांगाता म्हणया, नोमान मोरये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीन आमेन. मानान आनी गौरवान देवान केल्ल्या सकड उपकारां पासत उपकारी काळजान सांगाता म्हणया, महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Thank you, Father Clifford. Just an announcement for all the students. You need to come to the days now for a photograph. उरल्यांनी जेवणाक वेचें. भुरग्यांनी येताना मोमेंटो तशेंच सर्टिफिकेट काण घेवन मुखार येवचें. सर मानाच्या सैऱ्यांनी तांची बसका आमी आतां मुखार हाडटल्या. ह्या फोटोक तुमी आमकां सांगात दिवचो.
भुरगीं दया करून मुखार येया तुमच्या सर्टिफिकेट आनी मेमेंटो समेत. वडिलां दया करून जेवणाक वसा. भुरग्यांक एक आतां ग्रूप फोटो आसा, जाता तितले बेगीन मुखार येवचें. तुमचे शॉल घाला. एक ग्रूप एक लायन आमी सकयल उबे रावची. एक हांगा मुखार चेरां मुखार बसचे आनी एक लायन चेरांच्या फाटल्यान उबे रावचे. ओटो 3 लायनी. त्या देखून तितके लांब आसली ती सकयलच रावा. ते उबे रावंक तांकां उबे रावंक. देखून तुमी येया, आमी जागो दिता. बेगीन बेगीन येया. आमची सैरीं दया करून बसा. सैरीं दया करून बसा.